Speaker, sir, the negatives to an open as well as an in-vessel disposal or processing system are numerous. I will name just a few. Problem number one is leachate and its disposal. The leachate invariably seeps into the groundwater, polluting the water table. In turn, let us not forget this area is surrounded by villages, though we may claim we have tap water all over. I think still, due to shortage of water, all the wells in the surrounding area which people use during emergencies will be polluted. Speaker, sir, I demand that the Honorable Minister, before he moves ahead with this particular plant at Verna, conducts a water audit below the existing Saligaon plant. Let him conduct this audit and tell us what is the quality of water that is available, because it is a known fact that the groundwater has been polluted. Speaker, sir, this seepage will not make the water unfit for not only make it unfit for human consumption, because of the formation of fecal coliform, but the presence of heavy metals would also lead to a much higher level of sickness and disease, especially for the growth and development of human beings. Speaker, sir, coming to the disposal of treated waste. As per the laws and various orders of the Supreme Court, Speaker, sir, we are constantly told that a landfill site is required in the vicinity of a garbage treatment plant. This means invariably treat the waste and then dispose it in landfill sites, which in turn, whether we like it or not, will leach, thus causing the entry of heavy metals again in the environment directly to plants, animals, and humans, of course. Speaker, sir, Verna Industrial Estate is known world over to house renowned pharmaceutical manufacturing facilities and units. The same and one of the main requirements for a pharma unit is a clean, pollution-free and ambient conditions. Speaker, sir, one constantly reads and learns of various delegations coming from all over the world to conduct audits of these units. Because Verna Industrial Estate is known to have units that export their manufactured products world over. I remember some years back, we even had the US FDA that came there. We even had the privilege of having ex-President Bill Clinton coming with a team to conduct a study on the facilities available at Verna Industrial Estate. As a consequence to it, I know that millions of dollars worth orders were placed and pharmaceutical products were taken to various parts of the world. These accredited agencies who undertake manufacturing audits will find the ambient air polluted on account of garbage, processing, flaring of biogas, etc., which consequences will be disastrous for the pharma units, would disturb the entire atmosphere around the place. Many units may have to shut shop, Speaker, sir, as a consequence of which
There will be layoffs and there will be a lot of retrenchments. I therefore demand, Speaker Sir, a genuine EIA, environment impact assessment, besides a social impact assessment, be conducted immediately. Speaker Sir, I know the Honourable Minister is going to stand up and say, we have conducted an environment impact assessment and the report is in our favour to set up the plant. But let me tell you, Speaker Sir, never have I heard that the consulting agency submits to its client, and in this case, client was Government of Goa, a draft environment impact assessment report. The government, the government that appointed them to conduct this study goes through this draft impact assessment report, makes necessary corrections. Sometimes they say encloses or includes suggestions made by various other agencies, sends it back to them, and they in turn resubmit it to the government. Speaker Sir, this seems a farce. And why do I say farce? Because a draft is sent to you for your approval. If it is genuine, they should have given the final report once and for all, Speaker Sir, and not submitted a draft assessment report. Speaker Sir, as I said earlier, Verna was selected as a consequence to the Marmagua garbage problem. Speaker Sir, I would like to ask the Honourable Minister whether an NOC has been taken from the Airport Authority of India because Verna Industrial Estate forms part of the funnel area. Speaker Sir, I would like to know whether in this environmental impact assessment report, the opinions, the suggestions of the various local bodies have been factored in. Speaker Sir, I would like to know who are the members of that Marmagua committee, the committee that was formed to study the Marmagua problem. Who are the members? What were their qualifications? Are they authorities in garbage treatment plant, or are they A, B, C, D just put together into a committee? Speaker Sir, having said it, I would also like to request the Honourable Minister that to preserve the sanctity of the pharma zone, people's health in the surrounding areas, protection of children and pediatric growth, conservation of the utility of the land mass, ensure that the required statutory processes are followed, even if unmandated. This area, if you go ahead with this project, will be forever degraded beyond reparation. I therefore appeal to you, let us not be rigid, let us conduct a thorough study, let us relook into this decision if required. I agree, we require a garbage treatment plant, but I would appeal to you, be sensitive, relook into the location, for which the people will be ever so grateful. Speaker Sir, coming to factories and boilers. Speaker Sir, the Factories and Boilers Authorities have empaneled or accredited various agencies like engineers, structural engineers, to conduct a structural audit of a factory premises. They have identified or empaneled doctors to conduct medical checkups and audits of the health of the employees of that factory.
They have empaneled auditors to study the sound, lighting, and other safety factors within the factories. I fail to understand, Speaker Sir, whether Goa is privileged to have just a few persons who are fit and eligible to be empaneled as structural engineers, as doctors, as sound, lighting and safety authorities. To me, Speaker Sir, it is a racket. The Honourable Minister would be doing a big favour to industry if he relooks into the charges that are being charged by these various agencies. They are fleecing the small-scale industrial unit. Trust me, I am telling you, look into it. Are you trying to tell us that the facilities of the government, the medical facilities of the government, are incompetent? They are not in a position to check on the medical health of the workers? Why should we go and pay thousands of rupees per worker with this particular doctor? Look into it and undo it. Don't give monopoly to these various agencies. Speaker Sir, we have in Goa the privilege of a renowned engineer, Shri Madhav Kamath. He is known across the country to build bridges, to build big structures. But believe me, his signature is not recognized by your department as a structural engineer. I think there is something drastically wrong, Speaker Sir, and therefore I appeal to you, look into it. To me, it is a big, big racket, and this racket has to be you. I know you personally, and I believe you are competent and you are a strong man who can undo this if need be. Speaker Sir, I will come to the collectorate. There is a problem that I have, and I fail to understand why it is a problem. Speaker Sir, I have a case where a young girl of 3 years, born in an ST family, seeks an ST certificate because she wants to give it to the schools or claim other government schemes. Her father has an ST certificate. Unfortunately, her father died. Her sister has an ST certificate. But today, when the mother of this child goes to the collectorate, or rather, if I stand to correct myself, when this mother applies online for an ST certificate for this particular child, her application is rejected. Why? Saying, submit us proof before the year 1968 that her elders, her grandfather was a member of the ST community. Question number one, if her father was not ST, how does he have an ST certificate? If her sister was not ST, how does the sister of this child have an ST certificate? I request the Honourable Minister to re-look into this and ensure that the ST community get their certificates promptly. The father has the certificate, the sister has the certificate, but this 2-3-year-old child cannot get it because the mother is not in a position to submit proof that their ancestors who were born before 1968 were also ST. I think this is a big injustice, Speaker Sir. I fail to understand how a child of an ST man is not ST. There is something wrong in our system which you have to look into and correct. Speaker Sir, I know many are going to speak on this. I request the Honourable Minister to evolve a system wherein Munka cases are disposed fast. I know at times the Mamlatas are overburdened with things other than these cases, maybe elections, maybe something else, but we have to evolve a system because people are suffering. Speaker Sir, I would also like to compliment the team from the collectorate who during the recent floods acted promptly and definitely did reduce the sufferings of many a person. Thank you, Speaker Sir.
माननीय सदस्याक एक विनंती आसा की टायमाचे भान दवरून जो टायम आमी फिक्स केल्लो आसा सभागृहात की 2 वरां ह्या सायडीन आनी 1.5 वर रुलींग सायडीन, तर सगळ्यांनी थोडे कर्टेल करचे उलयता आसतना आनी काही मुद्दे असल्यार ते रिपीट करचे न्हू अशी म्हजी विनंती आसा. माननीय सदस्य युरी आलेमांव. Speaker sir, I rise to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, speaking on settlement and land records. Speaker sir, ह्या दिसांनी एक मोठे लँड स्कॅम जे म्हाका दिसता SIT जे लोकांक इतल्यो म्हाका दिसता 95 प्रॉपर्टीज हे लोकां मदें आहा. What is the reasons for this, Speaker sir? Speaker sir, there are several officers in this particular department जे हे सगळीं कामाक वताय. जेन्ना स्पीकर सर हे एजंट म्हणून आसताय, असले एजंट आमकां जे ही 1 in 14 बी चेंज करपाक पयशे घेवन आनी ते सारके थिंग ऑफिसान तूं आसताय आनी आसताय आसतना स्पीकर सर हे आज एक कॉमन प्रॉब्लम जाला. जेन्ना हे आमचे थोडेशे भुरगे भायर जेन्ना वता तेन्ना जेन्ना येयल्यार तांकां ते रिकॉर्डान तेंगेलें नांव आसनाय. आय थिंक वी नीड टू टेक स्ट्रॉंग एक्शन अगेन्स्ट दीस. दी गव्हर्मेंट हॅज appointed an SIT, but I feel jenna ye munshak when the people are caught, when arrests have been made, there is definitely a nexus. The nexus needs to be bought out, and there will definitely be common names because ye म्हाका दिसता आतां कितलीशी वर्सां जालीं हे घडून येता. So स्पीकर सर हेजेर सरकारान म्हाका दिसता एक मोठो प्रॉब्लम. दुसरें स्पीकर सर जेन्ना कलेक्टरेट साऊथ गोवाचे जेन्ना आमी उलयताय जे हे मातानी साल्दाना एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग जे काँग्रेस सरकारान प्रपोज केल्लें आनी तेजें इनॉग्रेशन 2012 जालें. स्पीकर सर आज तेजें कंडिशन इतलें बॅड आसा. when we go there, the toilets around there, जे सिलींग आहा, जे फॅन चलनाय, हे सगळे म्हाका दिसता स्पीकर सर आमी मोठे प्रोजेक्ट कोताय. मेंटेनन्साक म्हाका दिसता स्पीकर सर हूंय ना हूंय आमी एक प्रोविजन करपाक जाय. वी कॅनॉट ब्लेम द स्टाफ. देर आर वर्किंग डे इन डे आउट, बट वी कॅनॉट ब्लेम देम. लिफ्ट थिंगा चलनाय. हांव 2-3 पुसा लिफ्टीन बंद जालो. हे स्पीकर सर आमकां दिसता हेजेर सरकारान, बिकॉज दीज आर मेन बिल्डिंग्स आनी हे बिल्डिंग जेन्ना सारके लोकांक त्रास जाताय हेजेर सरकारान म्हाका दिसता हूंय ना हूंय एक लक्ष घालपाक जाय. कित्याक सरकाराक आज जेन्ना 1 मिनटान ते 33 lakhs मोडपाक शकताय इतले पयशे सरकारा कडेन आहाय 18 मिनटाचे सेरेमनीक, जाल्यार हे मेंटेनन्स करपाक कित्याक जायना स्पीकर सर. With regards to the disaster management, I feel that the staff is there, but the disaster management could not control the recent floods. They tried their best, because if we take the numbers, Junache 1993 जावं 2010 जावं, the recent havoc that was created, this is not a new phenomenon to Goa. कित्याक एवरी टायम हे डिजास्टर जावपाचें म्हाका दिसता सरकारान हेजेर लक्ष घेवन एक बरी सायंटिफीक स्टडी करपाक जाय. कित्याक the disaster management was very active, the South Goa collector was very active, but there were no equipments provided. जे पारोडाच्या गांवांत जालें जेन्ना डिजास्टर मॅनेजमेंट जालो, at that time the people were trapped. And the Honorable Chief Minister also travelled there. Amgele constituency in Toyelo. And the people told them that they were having some problem with the disaster management helpline number. That it was, what can you, when there is so much pressure on them,
how can they function, Speaker sir? Maka dista there has to be a lot of provision, a lot of funding given to them. They have a state disaster relief fund. This state disaster relief fund, Speaker sir, je monsoon preparation it has to be given to local bodies because this is not a new phenomenon, it always happens. So, म्हाका दिसता हेजे सरकारान एक हे सारके इम्पॉर्टंट जावपाक जाय. स्पीकर सर, जेन्ना ट्री कटिंगाचे जेन्ना लोक आमचे बरे येताय की देर इज डेंजरस ट्रीज ऑल अराउंड मनसुना हुणे, we try to move a file, we need the permission of the collector. The department is not equipped with talented tree cutters. They need to be identified well in advance. And ye je tree cutter hai, enka म्हाका दिसता सरकारान पयलेच हायर करपाक जाय. पयर कुंकोळच्या गांवांत आमगेलें जे इगोजे मुखार एक आजून एक झाड आहा, मुगेलें ऑफिस आहा. Time and over again, Speaker sir, we have asked or requested, but there is somewhere the failure. I believe that this is a phenomenon everywhere, all over Goa. It is not only in my constituency, but the government needs to anticipate these failures, Speaker sir. I believe there are a lot of vacant jobs also in the South Goa Collectorate. I think you should fill these because it has been quite a while now, Speaker sir. Speaker sir, there is also a major failure with the flying squads. Whenever there is a problem of illegal hill cutting, whenever there is some encroachments or some land fillings done, these flying squads in connivance with these illegal operators, Speaker sir, ye dogai men, Speaker sir, they combine together. I can give you an instance because I quoted that instance yesterday. Amche जेन्ना पारोडाच्या गांवांत एक the flying squad was asked to come on site, and basically he leaked that information that the complainant was then later attacked. I can bring this to the Honorable Minister. He was attacked because these guys are part of this nexus. Most of these guys, these officers, Speaker sir, they combine down. Yeah, म्हाका दिसता these flying squads need to be also well equipped. They come, they say the car is not there, there is only one car, all sort of these teething problems. These hill cuttings, all these sort of things need to be taken very seriously, Speaker sir, because otherwise there is no reason. जे illegal जाता हे bond जावपाक जाय, Speaker sir. With regards to revenue and the कोमदादी जे आज तुम्ही एक म्हाका दिसता एक अमेंडमेंट हाडपाक सोदता. I request the dynamic minister to take all the stakeholders into confidence because without taking them we have survived. These कोमदाद म्हणटाय ती आमकां इतली वर्सां जालीं हे आहाय. So why change the laws? This Speaker sir, the Honorable Minister has to make sure that they are taken into confidence. जे म्हाका दिसता Speaker sir, एक major ports act म्हणून येलो, and today because of this act the state government has lost its powers. It is detrimental, Speaker sir. And जेन्ना हे major ports act म्हणून pass जाले, आज जे MPTच्या गांवांत जाता wherever they don't give a damn for what is happening. तांकां म्हाका दिसता this was a complete failure, Speaker sir, on the part of the government. In regards to the Bhumiputra, mu ek bill काढलें, Speaker sir. Gelte assembly, and it was bought in the wee hours in the morning, and the मुखार येयला. पूण Speaker sir, येसली बिलां जेन्ना हाडटा, it is taken forward. There is no doubt, but there is no clarity on why and what is with this. भायल लोकांक मायग्रंटांक बी आमकां हॅप्पी कोन्न गोंयकारांक कितें मेळटा, Speaker sir. With regards to labor, म्हाका दिसता जे हे सडन रिट्रेंचमेंट जाता, कालच्या दिसाक मायनिंगाचे जेन्ना हे वर्कराचो हे प्रॉब्लम जालो, we need to have some mechanism where some responsibility is fixed on these companies. If their bank balance is so good, then why can't they सदांच हे गरीब लोकांक त्रास कित्याक? Why
Speaker sir, are these workers retrenched? Mining जाऊं दुसरे जायते field. They have been there for so long. We have got several representations, Speaker sir, to raise these issues. Building workers fund scam म्हणून जालें. What is the status of that, Speaker sir? Building workers fund scam. And what is the measures the government takes to stop such scams? 2011 एक बेकारी भरता म्हणून जे लोकांक दिवपाक जाय हे एक आमचे म्हाका दिसता माननीय आदले स्वर्गेस्त लेट मनोहर पर्रीकर हॅड प्रपोज्ड जे आमगेले भुरगे आहाय बेकार आहाय तांकां हे प्रोविजन जावपाक जाय म्हण म्हयन्या अमके पयशे तेजे कितें जालें स्पीकर सर जे कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आहाय आज they are so much, they are all over the place. इतले वर्सां जालीं आमचे बरें येताय GMC आहाय दुसरे बिल्डिंग आहाय 4 years, 3 years, 10 years, 15 years. They come to us, Speaker sir, expecting us to ask the government की बाबा हांकां तुमी परमनंट केन्ना करतले कितें प्रोविजन आहा तुमगेलें स्पीकर सर करपाचें ओ एमी अशें रावपाचें. There were some norms made that 5 years would be taken as 5 वर्सां मुखार would be taken as a base, but absolutely no policy in the front of the government, Speaker sir. 50,000 job हो सरकार गोंयकाराक दितलो म्हणून इतलो बोवाड केलो स्पीकर सर. 11,000 जॉब गव्हर्मेंटाचे डिपार्टमेंटान दितले म्हणून 37,000 जॉब हे दुसरे बोर्डांतल्यान दितले म्हणून हेमी सांगलें. Today the unemployment index of Goa is one of the highest in the state. So, Speaker sir, we need to seriously introspect on this subject because when the youth are unemployed, they go to various other sectors. And they might भायरूय वचपाक शकताय. आज कोविडा लागून इतले त्रास जाले Speaker sir. So, the government needs to come out with these policies, Speaker sir. And there has to be some merit. आज स्पीकर सर जेन्ना जोरी तोर आमी एक क्वेश्चन घातलेलें and it was surprising and it is a fact that the ruling benches or a particular minister, his constituency gets the amount of people from that particular belt in that particular portfolio. You will see the amount of PWD engineers in one particular constituency. You will see the health workers in one constituency. You will see civil aviation people in one constituency. We have talent all over in our constituency, Speaker sir. Why such unbiased approach? So, Speaker sir, ejeruy म्हाका दिसता एक बारीकशें सरकारान नदर घालपाक जाय. Speaker sir, काबार कोता. With regards to science and technology, I know we have a dynamic minister, as I said at the start, because I know his potential. But, Speaker sir, in my Kunkolim constituency, there were several projects taken as on PPP basis. But today, there is a failure, Speaker sir. The garbage disposable mechanism, inga motto problem ha. We have one of the biggest landfilling sites in the state. And Kunkolim, Speaker sir, at the start in the year in 2007, had a proper mechanism, a proper problem. But today, Speaker sir, I would request the Honorable Minister that I would come to him and he should also, Speaker sir, come to my constituency, and I'm sure that he will possibly help the people. Secondly, Speaker sir, जे आमचे चांदोरान गिरदोलीन हे आनी माकाजान हिंगा म्हाका दिसता गार्बेजीचोय मोठो प्रॉब्लम आहा. There is fear and anxiety in the minds because of where this garbage of these people, how do we go about it? There is a Kurchorem plant coming up. But, Speaker sir, you all need to come with clear mechanisms that where will this waste and how it will be treated. There is hazardous waste, Speaker sir, that comes from the industrial estate. जे कुंकोळच्या गावात आमचे एक इंडस्ट्रियल इस्टेट आहा थिंगा एक हे वेस्ट कितको आमी डिस्पोज कोतले. Does the government have any effective mechanism for that? Speaker sir, जेन्ना फॅक्टरीज एंड बॉयलर्साचे उलयतना
जे मंत्री हिंगा बसून आय तेजे नोदरी हांव हाडपाक सोदतां. आमी एक प्रश्न गायल्लो की कितली इन्स्पेक्शनां जाल्याय कामू आमगे इंडस्ट्रियल इस्टेटान, आनी 5 वर्सांनी म्हाका दिसता 5 वर्सां जालीं फॅक्ट्रीजान बॉयलरां इन्स्पेक्शनां जालें. आय कॅन गीव शेअर यू दी आन्सर्स बिकॉज but there are several people that have died in the form of several accidents there. तुका खबर आहा कितले मनीस मेले. This is a ticking bomb. आनी हे जे भायले इंडस्ट्रियलिस्ट जे मनीस थिंगा आहाय हे इतले कोट्यांनी रुपया कोते, आनी आमगेलो गरीब लोक आमकां कुंकळकारांक केसलोच तेजो म्हाका दिसता बेनिफीट ना. आनी वयल्यान हिंगा मनीस मोताय. सो हेजेर तुमी लक्ष घालपाक जाय, कित्याक एक दीस मंत्री माय स्टेटमेंट येता that strict action will be taken. तेज नंतर स्पीकर सर ते हुंय ना हुंय तेज मुखार कांयच जायना. स्पीकर सर काबार कोता. सो दुसरे जायत उलयले स्पीकर सर कितले आहले, पण एक आमी लक्ष दवरपाक जाय जेन्ना हे एनिमल हजबंड्री वी हॅव फेल्ड टू सपोर्ट डेरी फार्मिंग इन द स्टेट. देर आर नो एनिमल शेल्टर होम्स एंड देर इज फेलियर इन कंट्रोलिंग स्ट्रे एनिमल्स. मंत्रीन एक म्हाका दिसता एक 108 भाशेन कितें प्रपोज केला, पूण म्हाका दिसता स्पीकर सर तेजी एक बरी गरज जाय. आनी आमकां एक बरी पॉलिसी जाय. ही पॉलिसी तुवें मुखार बरे भाशेन आमकां हें दितलें म्हणून आमगेले एक वेटिनरियाचें ऑफिस आहा थिंगा कुंकळच्या गांवांत. थिंगा केसली सेवा ना, केसली एब्सोल्युटली नो. सो थिंगाय हांव मागता तुवें थिंग येचें आनी तेजेरय लक्ष घातलें म्हूण हांव रावतां. जे फिशरीजाचें उलयतना स्पीकर सर लास्ट उलयता, म्हाका दिसता जेन्ना पेंडेमीक जालो आमगेले हे फिशींग जे बिजनस आहले भावांक म्हाका दिसता चोड हेजेर म्हाका देवर इन कंप्लीट डिजास्टर जालो, बिकॉज देर वॉज नो बेनिफीट फ्रॉम द स्टेट गव्हर्मेंट, नो रिलीफ गिवन टू देम. आनी आज जेन्ना ते धंदो करपाक सोदतात जर स्टेट ऑफ द जेटीज इज इन नॉट इन वेरी गुड कंडिशन. दीज जेटीज स्पीकर सर यू हॅव टू वर्क ऑन दॅट, वर्क ऑन मोर वेज ऑन वेर हेल्दी फिशिंग थिंग्स आर डन. थँक्यू स्पीकर सर. माननीय सदस्य कार्लोस Pereira. Honorable Speaker, I rise to support the cut motions and oppose the budget. आमची agriculture म्हणटात आमी मोत्तात म्हण, but what is going on, many people are not seeing. आमचे कायदे आहात ते revenueचे आसात ते. These are agricultural laws which are being controlled by Revenue Department, and that is the Agricultural Tenancy Act. The decline of agriculture आमी accept केला when we did a stray cattle scheme by the government ago, and उतरां अशें आहात थिंगा. Agriculture today is on the decline. The few enthusiastic farmers who still would like to pursue agriculture have to spend large amount of money to fence their agricultural crops so as to prevent stray animals from destroying their standing crops. And मागीर तो scheme काडलो आहा. तांकां income येता तो sufficient ना. Machinery आनी labor charges आहात ते इतले म्हारग जाला ते कांय धंदो बरो जायना तेंचे. म्हूण आजून आहात लोक, अजून लोक आसात की कोण रेडी आहात ते शेतकारी आनी शेत रोवपाक. म्हूण आमचे एग्रीकल्चरल टेनन्सी एक्टा एक प्रोविजन आसा. तो प्रोविजन टेनन्सी म्हणलो, टेनंट डेफिनिशन. Section 223. Tenant means a person who on or after the date of commencement of this act holds the land on lease and cultivates it personally, and includes a person who is or was deemed to be a tenant under this act. A definition प्रमाणे who on or after the date of commencement of the act. On or after म्हणलोले, even after the tenancy act has come, तुगे शेत रोवपाक गेले जाल्यार तो tenant जातलो. Why will I give my land to someone to till to become a tenant and lose my land? कित्याक एक पाटी ते शेतकारी हातीन गेले as a tenant, he gets the benefit of the law and the landlord loses the land. So if you want to really do this, I think this benefit of Agriculture Tenancy Act काडले तेन्ना ते शेतकारी आसले तेन्ना ते टायमाचे तांकां बेनिफीट दिवपाक
ते हो कायदो हाडला म्हूण पर्मनंटली अशें करून दवरल्यार आहात ते लोक शेत रोयच नाय कित्याक तांकां पयशे नाय शेत रोवपाक ते दुसऱ्या पासून शेत रोवपाक दिसनात आनी आमी एग्रीकल्चर अशें ऑटोमॅटिकली मोतलें. नाव आमगे जॉयंट रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ टेनंट्स म्हूण आसा ते शेतकाऱ्याचे टेनंट्स असोसिएशन आसता आनी आतां ते कितले आहात ते जाणटे जाले कितले मेले. एक गांवांत फकत 7 टेनंट आहात दुसरे आसले ते सगळे मरोन गेले. एकले चेअरपर्सन आहा तेजे टेनंट्स असोसिएशन ती आतां 3-4 वर्सां बेडाचेर आहात ती केन्ना भायर सरना शेतां रोयना तिगे नातू पासून रोयताय म्हूण ती भायर सरनात म्हूण ती चेअरपर्सन आनी ते 7 जाण आहात देखून ते फकत 7 जाण चलयतात ते टेनंट्स असोसिएशन आनी सगळ्या शेतकारांक प्रॉब्लम जाता. आतां तेंची सक्सेशन एज पर सेक्शन 14 ऑफ एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट दी टेनन्सी इज हेरिटेबल आनी आमचे कायदो म्हणटा थिंगा that I'll just read this part. The allotment of a separate number to any portion of the land for the purpose of land records or land survey under any law for the time being in force shall not by itself amount to a subdivision or partition for the purpose of this subsection. This is heritability of tenancy. म्हणलो केन्ना टेनंट मेलो ते भुरग्यांक दिवपाक. मामलादार फायल घेवन बसून आहात थिंगा कोण एप्लिकेशन गेल्यात ते चिंतात अरे 4 जाण आहात हे धाकले शेत 4 जाणां कितको करून जातात आनी फायल पेंडींग आहात थिंगा. They are not making new people as tenants members of the association. They are not including them. Those who genuinely want to come are giving up hope. Ani oitay bayar and my shet roinay. So this is what is happening. This is our law and our administration which is actually killing this tenancy and the agricultural intent which people have got. So I feel that Tenancy Act change करपा जाय डेफिनेशन फकत आनी आमचे मामलादाराक डायरेक्शन दिवपाचें ते एक पाटी सक्सेशन डीड हाडलो तेंचे नांव चडोवपाचें थिंगा फॉर्माचें नांव चडयलें म्हणलें तेंकां सगळें एकल्याचें नांव पासून चडयलें जाल्यार दुसऱ्यांगे रायट वचना. सो दीस इज वॉट दे शूड नो and they cannot stop people from doing these things. Second thing in land revenue code asa and tinga conversion sanad जाय पडटा. कितले लोकांचे जमीन आसात ते पुरयताय आनी व्हडले व्हडले घर बांदतात कन्वर्जन सनड मागनात. कितले इल्लिगली शेत पुरयताय जमीन पुरयताय नॉट ओन्ली शेत थोडे शेत आसात नॉन एग्रीकल्चर दुसरे एग्रीकल्चरल टेनंटेड एग्रीकल्चरल कित्याक एग्रीकल्चरल फिल्ड्स पासून आसतात भाटकाराचे पूण टेनंटेड फील्ड आसात. तुमकां खबर आसतलें की 1991 आमी गोवा लँड यूज एक्ट हाडलो. तो कितें हाडलो कित्याक तेन्ना एग्रीकल्चरल 5th अमेंडमेंट एक्ट चॅलेंज केलो त्या भाटकारांनी तेन्ना हायकोर्टान ते जिखले. मागीर आमचें सरकार सुप्रीम कोर्टाक गेल्लें एंड द बीग आर्ग्युमेंट इन द सुप्रीम कोर्ट वॉज you are only taking land from the landlord and giving it to the tenants. There is no agricultural reform. There is no purpose of agriculture. आमचे सरकारान एफिडेविट दिल्ले सुप्रीम कोर्टान सांगपाक की आमी जमीन कन्वर्ट करून दिसनात म्हण. सो मागीर एक ऑर्डिनन्स हाडलो आनी उपरांत हो कायदो हाडला दॅट एग्रीकल्चरल टेनंटेड लँड वील नॉट बी कन्वर्टेड. पूण आयज हो सांचोय सगळे कन्वर्ट करतात परमिशन आहा ना परमिशन घेयनासतना कन्वर्शन करतात. सो दीस इज वन थिंग. आमचे आमचे तलाटी आहात ते कितें करतात मामलादार आहात ते कितें करतात डेप्टी कलेक्टर हू कंट्रोल्स द कन्वर्जन ते कितें करतात ऑफिसांत बसतात आनी रावतात ते एप्लिकेशन येतले कंप्लेन येतले लोक गांवांचे झगडले म्हूण थिंगा आनी मागीर थिंग कलेक्टरान पावतले. वाय डोंट यू कंडक्ट टायम टू टायम इन्स्पेक्शन्स वाय डोंट यू मेक अ रिपोर्ट. सो आय थिंक दीस कायंड ऑफ थिंग्स कॅन बी स्टॉप कित्याक असले पुरयताय तेन्ना मागीर फ्लडिंग जाता दुसरे जाग्यार. सो आय थिंक the government can look into this and take it. There's also one more thing. We are having, in Karnataka, we are having geotagging of properties. This is protecting the lands and the plots so that, all these details are given there. I make a suggestion to include in the budget and the revenue department can take this for geotagging of the property so we don't have this kind of sales which are taking place. One more thing which is there. Ami sogle uloyta te fraud jat mun sales jata of lands. Kitle sales jatat. One of the reasons, according to me, why these sales are taking in a higher scale now
कित्याक सरकारान चिंतले तेन्ना एक पाटी सेल डीड केलो म्युटेशन ऑटोमॅटीक करपाचो. पयलीं आमकां नोटीस येताले, तुमची जमीन विकली जाल्यार नोटीस येताले. आतां नोटीस येयना, डायरेक्टली वयता आनी डायरेक्टली म्युटेशन जातात. सडनली तुजे फाटल्यान म्युटेशन जालें आनी तुगे बाट गेलें तुका खबर ना. मागीर एक दीस उक्ती केल्या वेबसायट तुगे नांव ना थिंगा. So this is what is happening. I think you need to restore this, not for automatic, but to issue notice and then carry out the mutations. Next, I want to speak on demand number 65, which is animal husbandry. Stray cattle menace, तो आमक सगळ्यांक खबर आसा. दिसा गेल्यार राती गेल्यार स्ट्रे कॅटल आसताच आमच्या रस्त्यार आनी ते केन्ना बंद जायना. अंडर पंचायत राज एक्ट एक प्रोविजन आसा की section 112C. Now this is very important, which everyone should know. It shall be the duty of every police officer and the panchayat or the block development officer to seize and take to any pound for confinement therein any cattle found straying in any street or trespassing upon any private or public property or causing damage thereto within the limits of the panchayat. आमची आतां 3 ऑथॉरिटी आसात. पुलीस आसा, पंचायत आसा आनी BDO आसा. ते कितें करतात? कोण एक्शन घेयना. पंचायतात म्हटलें आमी बाबा नात कित्या एडमिनिस्ट्रेटर आसा म्हूण एडमिनिस्ट्रेटराक पावर आसा, पंचायत सेक्रेटरी पावर आसा आनी पुलीस कितें करतात? पेट्रोलिंग करतात, तांकां दिसना. आनी BDO कितें गारे गेलो न्हिदलो. So you have to be active. If there is a duty cast upon you by the act, you have to take action. Otherwise you go home and sit permanently at home. This is not right. कितले लोक पडले, कितले लोक बैल आनी गाय दिसनासतना accident जाले, पांय दोंगे फोडले. So I know that people have had problems, and every day this is a problem because vehicular traffic is having problem. And anek ek asa, every village panchayat has to have a cattle pound. My cattle pound gayali tanna cattle owner ani येवपा जाता आनी मागूं जाता म्हाका ते cattle सोड म्हूण आनी पयशे फारीक कोतले आनी वतले. आतां एक स्कीम काडला, cattle स्कीम, impounding स्कीम. तेच तुमी गांवशालात धाडटात. आमच्या आल्दोना पंचायतीक अबावट 13 लाख गांवशालाक फारीक केला. म्हयन्या गांवशाला बील दिता आमकां आमगे पंचायतीक. आमकां कसलो फायदो? आमची गाय न्ही ते. आमी धाडना कित्याक फकत रस्त्यारसून धाडला थिंगा. ते गांवशाला पयशे कोत्तात. ते दूद विकतात, ते आनी शेण विकता आसतले आनी सगळे विकतात. ते पयशे कोत्तात, वयल्यान आमी फारीक कोत्तात तांकां. So I think there's a leakage of revenue by using an indirect means of giving the money to these gaushalas. It's a good thing if the gaushala is taking care of my cattle. It's like a dog shelter. हांव भायर वयता, सोडून मगे खंय कॅरटेकराक दिता, मागीर हांव फारीक कोत्ता, मागीर येतलो परत वतलो. पूण हे पंचायतीक एक गाय आनी कांय न्ही थिंगा. सो पंचायत दिता आनी पंचायत्यो फारीक कोत्ता. सो दिस इज कंप्लिटली रॉंग. And I think we should correct this and stop making payments. Next is demand number 72, science and technology. हांवें काल सांगलेलें आमी MRF facility ना म्हूण पंचायतीक, आल्दोना पंचायतीक. आल्दोना पंचायतीन कन्स्ट्रक्शन वर्क्स करूंकूच जायना, कित्याक कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवपा जायना. हायकोर्टान एक ऑर्डर दिल्या बंद कर म्हूण. आनी तूं MRF facility सेटअप करना त्यात पासून तुज्यान कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवपा जायना. आतां फ्रॉम लास्ट सप्टेंबर ऑक्टोबर हें आमचें बंद जालां आनी लोक रडटा कित्याक पयशे भरले, थोड्यांनी कॉन्ट्रॅक्ट सायन केले, थोड्यांनी सगळे प्लॅन रेडी केलो, ते आजून पासून तेंगे बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन स्टार्ट जालें ना. सो माय रिक्वेस्ट टू द गव्हर्मेंट that you have to help the Aldana Panchayat to attend to this issue immediately. मागीर नेक्स्ट आमचे गार्बेज. आतां म्हाका दिसता खंयूय वच तूं, सिटीन वच वा गांवांत वच, दीस इज बिकमींग अ मेनेस फॉर होल ऑफ गोवा. गार्बेज आमी सगळे, फकत आमी न्ही, ट्युरिस्ट पासून उडयताय भायर. डस्टबीन आहात थिंगा, गार्बेज बीन बोर्ड आहात थिंग 500 मिटर्स हेड, गार्बेज बीन कांय ना थिंगा. आनी पंचायतीक सरकारांनी अरेंजमेंट करपा जाय थ्रू द वेस्ट this Department of Science and Technology to provide garbage bins, at least हांव सांगना सगळे घरा दी म्हूण, but at least to put them at main places by the panchayat to manage this, so that you have one particular point when the garbage उडयतले and then they will collect the garbage from there, because many people don't have these facilities for collection and storage and giving submission of garbage. One last issue I want to speak on is Bangini solid waste treatment plant. ती जमीन
was acquired as a landfill site. And under Rule 19, Sub-Rule 2, there is a provision there for the criteria for setting up of a management plant. Te criteria purmane, the rules. Yeah. The operator of the facility shall design and set up the facility as per the technical guidelines issued by the Central Pollution Board in this regard from time to time, and the manual on solid waste management prepared by the Ministry of Urban Development. म्हळ्यार दोन वस्तू आहात, एक मॅन्युअल आसा मिनिस्ट्रीचो आनी एक पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो गायडलायन्स. ते मॅन्युअला प्रमाणे बफर झोन कित्याक हो आमचो इट्स गोईंग अबाव 250 tons per day capacity आमचो बायगिंडी waste plant. So under that, if it is above 100 TPD or more, it is 500 meters buffer zone aspa jay. And if it is a landfill site, they again 500 meters. Whatever way, 500 meters. Pollution Control Board ache, Central Pollution Board asa, they reduce karo jata, checking the ambient parameters. Ambient parameters can ata, tu start keli tenna. Ambient मागीर सगळे टेस्टिंग करून जाता आनी तूं कटलें ओके आतां रेड्यूस करूं जाता पूण स्टार्टिंगा रेड्यूस करूं जायना. आतां सायडीन देगेर दुर्गा तेंगोनो अबावट 1200 हावसीस आहात, फ्लॅट्स येयले थिंगा, तुवें डेव्हलपमेंट अलाव केला आनी हें प्लांटू स्टार्ट कंस्ट्रक्शनूच जालें ना. So even if you have acquired, you can use the land for some better purpose. Don't put people in risk. Don't allow this to be another hazard for sickness, and because तांकां कसले sickness येल जाल्यार आमकांय पासून मागीर sickness येतलो. It is not one person in that house. It will spread like a disease. It will be contagious and the whole Goa will be affected. We have to shut down. Old Goa is known to have suffered with plague, and we will have this plague once again over there. Consent to establish a pollution control board and the law. Tinga kai mulna, what is the distance and all these parameters are not public hearings जाले तेन्ना EC च सगळे लोकांनी oppose केले. 95% of the people opposed it. I think we should not force this thing. Anek ek point asa, this is a very important point. आमचे Constitution of India प्रमाणे, that is Article 243ZD. आणि थिंगा एक district planning committee म्हणून आसा. सगळे आमचे गांवांचे, even cities, district planning committee program करपाचो, एक plan करपाचो. And that plan has to be approved by the government, which means governance at the grassroots. Take people in confidence and they magi project hadat. तुम बेश्टे आडपा जायना, push करून जायना तेंचेर. And in this important Article 243Z A1, I'm reading this. Every district planning committee shall, in preparing the draft development plan, A, have regard to, number one, matters of common interest between panchayats and the municipalities, including spatial planning moto zago kitko use kotlo, sharing of water and other physical and natural resources, the integrated development of infrastructure and environmental conservation. If you are going to violate the constitutional mandate and force down a project, I think the government is completely wrong in this. So I respectfully submit that we have to take all this into consideration, take the people, don't force anything. It will end up in a very sad story, a black day for Goa. So this is my respectful submission, that the government should take this into consideration and act accordingly. Thank you. माननीय सदस्य चित अरुणकर. I raise to support the demand moved by the government and oppose the cut motion moved by the opposition. Speaker sir, हांगासर 3 डिपार्टमेंटाचेर उलोवंक येयला सोदता. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, फिशरीज आनी एनिमल हजबंड्री. सगळ्यात पयलीं रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, आमची कॉन्स्टिट्युन्सींत न्हू एंटायर पेडण्या तालुका जे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाची जी बिल्डींग आसा पेडण्या, ती खूब पोरणी जाल्ली आहा आनी त्या पोरण्या बिल्डिंगेक लिफ्ट ना,
तेका लागून आमचे जाणटे लोक जर मामलेदार वा डेप्युटी कलेक्टरा कडेन वयतले तेतून सब रजिस्ट्रार आहात त्याच बिल्डिंगेन जाल्यार तांकां थंय वचपाक त्रास जाता. सो कोण जाणटी लोक आसात ओ हार्ट पेशंट आहात तांकां वयर चडपाक त्रास जाता. प्लस थंयसर पार्किंग प्रॉब्लम आहा. पार्किंग लोकल्सांक सोडूनच घाला पूण थंयसरलो स्टाफ जो आहा त्या स्टाफाक सुद्दां पार्किंग जागो ना आनी ते कंजेस्टेड जाल्ले आहा. सो हांव रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटाक जाता तितले बेगीन एक रेव्हेन्यू भवन आमच्या एंटायर पेडणे तालुका खातीर बेगिनात बेगीन घडोवन हाडपाचें. आनी ताका लागून म्हाका दिसता रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन आयज जमिनूय आहा 2.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन तुये गांवांत म्हणजे हे रेव्हेन्यू बिल्डिंगे कडल्यान कमीत कमी 3 किलोमिटरचेर डिस्टन्सार आहा आनी ते एंटायर पेडणे तालुकाक एक सेंटर जाता. सो म्हाजी मागणी आहा एक रिक्वेस्ट आहा आमच्या ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टराक की हेची नोंद घेवपाची आनी जाता तितके बेगीन आमकां एक रेव्हेन्यू भवन पेडणे तालुका खातीर दिवचें. तशेंच आयज पळयता आसतना एंटायर पेडणे तालुक्यान आयज डेव्हलपमेंट म्हणटा ते इतल्या स्पिडीन चल्लेले आहा. फुडल्या 5 वर्सांक कंप्लीट पेडणे तालुका फूल चेंज दिसतलो. आयज मोपा एअरपोर्ट येता, इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम येवपाचो आहा, आयुष्य यात ऑलरेडी कंप्लीट जाल्ले आसा. इलेक्ट्रॉनिक सिटी येता, कोस्टल बेल्टाक कितलेशेच प्रोजेक्ट्स येतात. आतां हे येता आसतना सगळ्यांक खबर आहा पेडणे तालुक्यान चडशे लिटिगेशन मॅटर्स प्रॉपर्टीचे जे केसीस कितलेशेच पेंडींग आहात मामलेदार ऑफिसांनी. आनी 2-3 वर्सां पयलीं आमकां एंटायर पेडणे तालुक्याक 4 मामलेदार आसले. एक मेन मामलेदार 1, मामलेदार 2 आनी मामलेदार 3. आयज थंयसर फक्त 2 मामलेदार आहा, मेन मामलेदार 1 आनी मामलेदार 1 आनी कितलेशेच केसीस पेंडींग आहा. हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टराक की जाता तितके बेगीन हे 2 वेकंट पोस्ट आहात ते बेगिनात भरपाचे जेणे करून आमचे स्थानिकांचे जे केसीस पेंडींग आहा ते जाता तितले स्पीड अप जावन फास्ट जातले. दुसरें म्हटल्यार खरेंच अभिनंदन करता हांव गव्हर्मेंटाचें की तेंच्यांनी डिजिटलायझेशनाचेर डिजिटल सेवा ही प्रोवायड केल्ली आसा आनी ती करता आसतना आमच्या खुबश्या लोकांक डिजिटल माध्यमांतल्यान कामां करून घेवंक मेळटात. पूण आतां आमच्या पेडण्यान जेन्ना ऑफिसांनी वयतात तेन्ना खुबश्या टायमाचेर सर्वर डावन म्हणून तांकां रिप्लाय येता. थंय गेल्या उपरांत खुबशे आमचे स्थानीक जे शेतां भातां करतात वा कामाक वयतात ते लीव घेवन रावतात आनी जेन्ना ते थंयसर वयतात तेन्ना तांकां ती लीव घेवन ते वयतात तेन्ना तांकां थंयसर रिप्लाय मेळटा सर्वर डावन आहा आयज जावचें ना. ताका लागून मागता हांव रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन की हेचेर मातसो लक्ष घालपाचो. तशेंच पंचायतींनी जे तालाटीज आहात प्रत्येक टायमाचेर एका मनशाक 3 फावटी मारचे पडटात. कसले डॉक्युमेंट तांकां रजिस्टर करपाचे ऑनलायन वा तेंचे कडेन कितें डिजिटल काम कसलें आसात जाल्यार तांकां थंयसर 3 फावटी मारचे पडटात. कित्याक ते प्रत्येक टायमार एक तर सर्वर डावन आसतलो वा तांकां रिजन जाय आसतले ते हांव काय सांगूं शकना. पूण तेचेर सारकी नोंद घेवपाची आनी मॉनिटर करपाची गरज आसा. तांकां वायफाय वा कितें प्रोवायड करपाचें ते रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान करचें आनी हे बेगिनात बेगीन आमच्या जनतेक हे करून दिवपाचें. तशेंच फिशरीज डिपार्टमेंट आमच्या मांद्रे मतदारसंघान कोस्टल बेल्टाक एंटायर कमीत कमी 200 वयर फिशरमॅन्स आहात जेंचे व्हडयो आसात आनी ते दर्यान आपले नुस्तें धरून पोट भरतात. ताका लागून म्हाका दिसता गव्हर्मेंट तांकां 30,000 लिटर पर इयर दिता. हांव जर रॉंग आसा जाल्यार ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका रायट करेक्ट करपाचो. 30,000 लिटर पर इयर. म्हाका दिसता कोविडान 2 वर्सां तेंची गेल्ली आहात आनी तेंचे पोट म्हणटा ते नुस्तेकारांचे ते व्हडयांचेर नुस्तें धरून ते पोट भरतात. पूण 2 वर्सां कोविडान तांकां कंप्लीट लॉस जाल्लो आहा. प्लस आतां पेट्रोल वाडलेलें आहा. पेट्रोल वाडल्या कारणान ही सबसिडी आसा तशीच आसा. सो हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता की ही सबसिडी तेंची वाडोवन दिवची जेणे करून आमच्या फिशरमॅन भावांक मदत जातली. तशेंच कितलेशेच कोस्टल बेल्टीक फिशरीज डिपार्टमेंटाचे रॅम्प्स आहात ते आजून पर्यंत तेंचे मेंटेनन्स करूंक ना आनी ताका लागून आमचे फिशर्समॅन जे व्हडयो हाडटात वयर तांकां दवरपाक जागो ना सारको. सो बेगिनात बेगीन ते रॅम्प आहा ते सारके करून घेवचे. प्रत्येक गांवांत आमच्या वचत ते मोरजी जावं आशव्या जावं हरमल केरी जावं हे टोटल कोस्टल बेल्टाक सगळे कडेन फिशरींचे रॅम्प आहात ना जाल्यार ते आयडेंटिफाय करचे. कित्याक सरकाराची जमीन कोस्टल बेल्टाक खुबशी जमीन आसा ताका लागून ते रॅम्प करीत जाल्यार तांकां एक प्रोविजन मेळटलें व्हडयो दवरपाक. कित्याक ना जाल्यार कितें करतात ते फिशरमॅन्स टुरिजमाची प्रॉपर्टी आहा तेतूनय पार्क करतात वचत ते पार्क करतात कित्याक ते रॅम्प सारके ना. सो तांकां एक बरे फॅसिलिटीज दिवचे अशें सरकारा कडेन हांव मागता. तशेंच जे जेटीज आहात फॉर एग्जाम्पल केरी जेटी ही आजून पर्यंत मेंटेन करूंक ना आनी आसा तशीच आसा.
आशव्या एका गांवांत जेटी एक पुरणी आसा ती जे जेटीज आहात कोस्टल बेल्टीक मांद्रे मतदारसंघात ते आयडेंटिफाय करचे आणि थंय एक स्टोर रूम करचो कित्याक तुमकां खबर आसतलें की जे होडयेकार मोटर्स लायतात ते मोटर 1,20,000 रुपयान पडटा आणि ते आयज तांकां थंयसर रातचे थंयसर दवरचे पडटा ते खुबशे गोश्टी आमचे कडेन कंप्लेंट्स येता की ते चोरयेक वयता म्हणून जर फिशरीज डिपार्टमेंटान एक स्टोर रूम तांकां जर जेटी आहा ती डेव्हलप करून दीत आणि एक स्टोर रूम जर बांदीत जाल्यार तांकां ते मोटर्स दवरपाक बरें पडटलें जेणे करून ते चोरयेक वयचे ना आनी तांकां एक मदत जातली तशेंच एनिमल हजबंड्री स्पीकर सर आयज मांद्रे मतदारसंघात 250 वयर डेरी फार्मर्स आहात तशेंच एंटायर पेडणे तालुक्यात 623 डेरी फार्मर्स आहात आणि तांकां तशेंच जे पेट्स म्हणजे कुत्री माजरां आयज हायब्रीड बरे ब्रिडांचे जे आयज उमेद जाता तांकां म्हणजे तांकां हे करपाक लागून ते दवरता घरान दवरतात तांकां पेट्सां खातीर हॉस्पिटल ना आनी वेटनरी हॉस्पिटल आयज गरजेचें आहा आनी एंटायर पेडणे तालुक्यान आयज आमकां वेटनरी हॉस्पिटल ना आनी ताका लागून आमकां जर हॉस्पिटलांत वचोंक जाय वेटनरी हॉस्पिटलांत वचोंक जाल्यार आमकां म्हापसा वयचें पडटा आतां हे इतले फार्मर्स आसात जे 650 वयर फार्मर्स आहात परत पेट्स आहात आणि इतर जनावरां आहात तांकां ट्रिटमेंट करपाक म्हापसा वयचें जर आमकां पेडणे तालुक्याक जर एक वेटनरी हॉस्पिटल मेळत जाल्यार एक बरें जातलें हेची सरकारान म्हाजें लक्ष घालचें तुमकां जमीन खंय एक्वायर करपाची गरज ना आतांच म्हटलां त्या प्रमाणे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाची जमीन जी तुये गांवांत आहा थंयसर तुमी हॉस्पिटलय हाडूं शकतात हांवें ऑनरेबल मिनिस्टराकूय हेचेर कळयलेलें आसा तेंच्यांनी इमिजिएटली घेता म्हटल्यार मातसो सिरियसली हो मॅटर घेवपाचो आनी एक आमकां वेटनरी हॉस्पिटल दिवपाचें धन्यवाद माननीय सदस्य केदार नाईक Speaker sir, I stand to support the cut motion on the demands placed in this house. Speaker sir, Pilen Kumundad ही माझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता आणि स्पीकर सर ह्या पिलेन कुमुंदादी कडेन हजारांनी स्क्वेअर मिटर इन्स्टिट्युशनल जागो आसा आणि म्हाका दिसता सगळ्यो कुमुंदाद ज्यो आसा ह्यो सगळ्यो इन्स्टिट्युशनल कितें जागो आसा तेंचे कडेन ते कन्वर्ट करून तेंचे रेजिडेन्शियल प्लॉट करतात चडशा कुमुंदादींनी पूण म्हाका दिसता जर इन्स्टेड ऑफ कन्वर्टींग इट इनटू प्लॉट्स जर हांगा एक बरें इन्स्टिट्युशन हाडलें एक एग्रीकल्चर कॉलेज जावं एनी अदर कॉलेज एज पर द रिक्वायरमेंट ऑफ द गव्हर्मेंट जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या गांवांत आनी त्या कॉलेजीन भरपूरशें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें आनी ताजो भरपूर फायदो आमच्या गोंयच्या लोकांक तसोच त्या गांवाक जातलो सो हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टराक टू प्लीज सी इन टू दीस मॅटर इन इफ यू कॅन bring a good institution in a village. Speaker sir, जेन्ना नॅचरल कॅलॅमिटी जाता तेन्ना भरपूर लँडस्लायड झाडां पडटा घरांचेर आनी हे जाता आसतना म्हाका दिसता आमी त्या लोकांक जे त्रासान पडल्या तांकां कंपेन्सेशन दिता स्पीकर सर वो कंपेन्सेशनाचो जो अमावंट आसता वो इतलो बारीक आसता की तेंचे ते लॉस जाला तेजे 10 ते 20% सुद्दां म्हाका दिसता ते रिकवर करना सो हांव रिक्वेस्ट करूंक सोदता ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टराक की हो जो कंपेन्सेशन अमावंट आसा हो मातसो वाडोवचो जे करून तेंचें रिस्टोरेशन वर्क तांकां कितें लॉस जाला तितून मातसो तरी तांकां हेल्प जावचो आनी ते तेंच्या जाग्यार पडचे डिमांड नंबर 52 लेबर स्पीकर सर म्हाका दिसता मिनिमम वेजीस ह्यो आमच्या गोंयांत भरपूर कमी आसा स्पीकर सर अनस्किल्ड लेबर 307 रुपया सेमी स्किल्ड लेबर 368 रुपीज स्किल्ड लेबर 423 रुपीज इतली कमी वेजीसाचेर म्हाका दिसता स्पीकर सर आतां संवसार चलूंक शकना इन्फ्लेशन जशें वाडलां म्हारगाय जशी वाडल्या स्पीकर सर म्हाका दिसता तुमी पळयलां आसतलें प्रायसीस वाडीत आसा जावं ते तेल आसूं वेजिटेबल आसूं कडधान्य आसूं पेट्रोल गॅस सांगता ती म्हाका दिसता वस्तू वाडत आसा
आनी ह्या इतल्या कमी म्हाका दिसता वेजीसाचेर कोण आपली घर गृहस्थी चलोवंक शकना. तांकां आपलें घर चलोवंक जाय, भुरग्यांक एड्युकेशन दिवंक जाय, तशेंच कोण बरो ना घरा जालो जाल्यार तेंचे सगळ्यांचे काळजी घेवंक जाय. सो म्हाका दिसता ही मिनिमम वेजीस जर आमच्या हितून थोडी वाडली, एक एडिशनल 100 रुपीज जर वाडली जाल्यार भरपूर फायदो जातलो आनी हे गरीब आमचे भाव भयण आसा तांकां आपली फॅमिली चलोवपाक मातसो तरी हेल्प जातलो. डिमांड नंबर 72, सायन्स अँड टॅक्नॉलॉजी. स्पीकर सर, म्हाका दिसता आमी पब्लीक एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी, ही पब्लीक एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी सद्याक 21 जूनता हावजान आसा आनी हांवें आयकून आयलां की एक पर्वरी एक धाकटीशी घातल्या म्हणून. म्हाका उगडास हांव धाकटो आसतना दीस ऑब्जर्वेटरी वॉज सेट अप इन द इयर 1990 आनी ती हांव धाकटो आसतना हांव थंय वतालो आनी ती आजून पर्यंत तशीच आसा. बरी गजाल थंय आसा म्हणून. पूण म्हाका दिसता स्पीकर सर, गोवमेंटान हेजेर मातशें लक्ष घालचें आनी दे शूड प्रमोट द एडवान्स पब्लीक एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी इन गोवा. म्हाका दिसता स्पीकर सर, आमच्यो नेबरींग स्टेट्स ज्यो आसा, आमचे उरलेले स्टेट आहा तेंच्यांनी भरपूर ते हेजेर भरपूर स्पेंड करता आनी जाता तितले तेंचे एडवान्समेंट, कितें लेटस्ट टॅक्नॉलॉजी आयल्या, कितें लेटस्ट टेलिस्कोप्स आयल्या, ते ह्या आपले हितून घालून भुरग्यांक एक एडवान्स स्टडीज हितून बेनिफीट मेळटली हेजी काळजी घेता. म्हाका दिसता स्पीकर सर, आमी आमच्याय सरकारान हेजेर भर घालची. एंड आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू प्रमोट सच पब्लीक ऑब्जर्वेटरी so that Goan students create liking towards astronomy. Speaker sir, I would like to bring to the notice of the Honorable Minister that Science Center, Miramar je Speaker sir Science Center asa, titun at present instructor na. आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर, जर जेन्ना भुरगीं वता थंय तेन्ना तो इंस्ट्रक्टर न आसल्या कारणान त्या भुरग्यांक ते डिटेलिंग कांय करूंक मेळना. So I would like to request Honorable Minister to please kindly look into this matter. Speaker sir, regarding Saligaon waste management plant. Speaker sir, काही महिन्या पयलीं जो ट्रान्सपोर्टिंग व्हेकल गार्बेज व्हॅन्स आमी म्हणटा स्पीकर सर, म्हाका दिसता ह्यो आमच्यो रेस मागूस विलेज जावं ती सालिगांव विलेज हे वेस्ट मॅनेजमेंटान म्हणजे वचपाक लागून ह्या गांवांतल्यान पासार जावचें पडटा. आनी काही म्हयन्या पयलीं सकाळी फुडें ह्या आख्ख्या रस्त्यांचेर इतली ती गार्बेज पडटाली ट्रकांतल्यान आनी तेंचे जे लिचड टँक आसा ते सारक्यो नासल्या कारणान ह्या एंटायर स्ट्रेच जो आसा ते लिचड म्हाका दिसता लीक जाताली आनी सकाळी उठून जवळ जवळ 6-7 जेन्ना उठ्ठा तेन्ना आख्ख्या रस्त्यार ती एक फावल स्मेल वास मारूंक लागतालो आनी गार्बेज सगळ्याक पडलेली आसताली. मागीर हो इशू आमी रेज केल्लो आनी हो इशू रेज करतकूच म्हाका दिसता टू सर्टन एक्सटेंट हे सगळें बंद जाल्लें आनी सगळें म्हाका दिसता गार्बेज व्हॅन्साक तेंच्यांनी ऑलरेडी आतां लिचड टँक फिक्स करून घेतल्या. हांव फक्त रिक्वेस्ट करूंक सोदता ऑनरेबल मिनिस्टर की अश्यो आनी हेजे फुडें कांय जावचें न्ही, हेजी काळजी घेवची आनी एक स्ट्रिक्ट अशें कितें जालें त्या व्हॅनींचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची. स्पीकर सर, हांव आनीक रिक्वेस्ट करूंक सोदता ऑनरेबल मिनिस्टराक की सालेगांव वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट जो म्हज्या कन्स्टिट्युएन्सीन आनी कलंगूट कन्स्टिट्युएन्सीन हेज्या मदीं येता, म्हाका दिसता ह्या वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट थंय जालो ही सुंदर गजाल जाली, पूण हेजी जी कॅपेसिटी आसा म्हाका दिसता ही वाडोवची न्ही. स्पीकर सर, एक 2-3 म्हयन्या पयलीं अशें इशू जाल्ले की सांजची जेन्ना सांज जाता आनी विंड डायरेक्शन जेन्ना चेंज जाता तेन्ना सालिगांव आमचो गांव आसा, पिलेन, नेरूल ह्या सगळ्या गांवांनी सांजचो एक वास मारूंक लागतालो आनी जेवपाच्या टायमार रातच्या बीन ह्या सगळ्या गांवांत भरपूर स्मेल येताली आनी ताका लागून हो इशू जो आसा म्हाजे कडेन भरपूरशे फावटी लोकांनी म्हाज्या नजरेक हाडून दिलो. स्पीकर सर, थंय आनी एक गांवांत एक भंय आसा की जर हेजी कॅपेसिटी जर वाडयली जाल्यार आमचें ग्रावंड वॉटर जें आसा हें कंटेमिनेट जातलें म्हणून. सो म्हाका दिसता हो जो प्लांट आसा तो ज्या कॅपेसिटीन चलता हो बऱ्या भशेन चलचो आनी हेजी म्हाका दिसता कॅपेसिटी आसा ही हेजे फुडें वाडोवची न्ही. हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक. डिमांड नंबर 65, एनिमल हजबेंड्री एंड वेटनरी सर्विसेस. स्पीकर सर, तुमी पळयलां आसतलें
आनी म्हज्या कोलिग्स चडशा मेंबरांनी हो इश्यूय काडलेलो आसा की गायो ज्यो आसा रस्त्यार गायो पाडे हेंच्यो रातच्यो वता आसतना जावं आनी केन्नाय वता आसतना हेंचेर रोड एक्सिडेंट जेन्ना जाता तेन्ना ह्यो गायो रस्त्यार पडलेल्यो आसता आनी हे व्हडली एनिमल असल्या कारणान लार्ज एनिमल असल्या कारणान लोकल मनीस हेज्या बद्दल व्हडलें कांय करूंक शकना आनी हेका जर त्या टायमार ट्रिटमेंट दितलो जाल्यार कसलीच फेसिलिटी सद्याक म्हाका दिसता ना. सो हांव रिक्वेस्ट करूंक सोदतां की असली इमर्जन्सी सर्विसीस ऑनरेबल मिनिस्टरान थोडें लक्ष घालून हाडच्यो जे करून लार्ज एनिमल्स गाय जावं पाडे आसता म्हाका दिसता तेंच्यांनी एक एम्ब्युलन्स टायप सर्वीस जर कोणें फोन केलो इमर्जन्सीक जाल्यार ती इमर्जन्सी व्हेहिकल थंय येवची आनी तांकां त्या एक्सिडेंट जाल्ल्या गाय पाड्यांक तेंच्यांनी ट्रिटमेंट दिवचें. स्पिकर सर, आमी आमच्या गायेक गौमाता म्हणटा आनी आमी जेन्ना ताका गौमाता म्हणटा तेन्ना आमी तितलो ताका आदर दिवचो आनी इमर्जन्सी सर्विसीस हांव जी उलयतां म्हाका दिसता हेजेर लक्ष घालून हे बेगींतल्या बेगीन ऑनरेबल मिनिस्टरान ही सर्वीस चालू करची. स्पिकर सर, there is an animal husbandry fund which was allocated to all the panchayats. हो जो फंड आसा स्पिकर सर, हांवूय 10 वर्सां एक पंचायतीचो सरपंच आसलेलो आनी जेन्ना हो फंड येता आनी म्हाका दिसता जेन्ना हो आमकां फंड येता तेन्ना वी आर सपोज टू सायन अ MOU विथ अ NGO which are recognized by the Animal Welfare Board of India आनी तेंचे कडेन आमी MOU सायन करून तेंचे कडेन आमच्यो ज्यो जे हे आसा जे कुत्रे आसता स्ट्रे डॉग्स आसता तेंचे रेबीज तांकां एंटी रेबीज वॅक्सीन आनी उरलेले तेंचे कितें आसा तें करचें. पूण म्हाका दिसता स्पिकर सर हितून लॅक ऑफ अवेरनस म्हणजे कशें MOU सायन करपाचें हेजेर डिटेलिंग व्हडली ना असल्या कारणान म्हाका दिसता सरपंच आनी सेक्रेटरी चडशा पंचायतीचे हे MOU सायन करूंक पावूंक ना. सो वीच इज अ मेजर सेटबॅक आनी ताका लागून ते NGOज त्या गांवांत ती सर्वीस दिवंक पावना. स्पिकर सर, हो एक सिरियस इशू आसा आनी हेका लागून म्हाका दिसता एक ट्रेनिंग सेशन दवरचें सगळ्या पंचायतींक अंडर एनिमल हजबंड्री आनी तांकां हे सगळे MOU सायन करपाक कशें करप आनी हे सोंपें करून कशें करप हेजेर एक ट्रेनिंग दिवची. स्पिकर सर, म्हाका दिसता आमी एनिमल हजबंड्री डिपार्टमेंट तशेंच ऑनरेबल मिनिस्टराक आमी कॉंग्रेच्युलेट करपाक जाय कित्याक गोवा इज रेकग्नायज्ड एज अ रेबीज कंट्रोल स्टेट आनी म्हाका दिसता बाय 2025 गोवा वील बी रेबीज फ्री स्टेट फर्स्ट इन इंडिया. सो हेका लागून म्हाका दिसता आमी खरेंच ऑनरेबल मिनिस्टर आनी तेंच्या डिपार्टमेंटाक कॉंग्रेच्युलेट करपाक जाय. ह्या म्हाका दिसता हेज्या अंडर ते जवळ जवळ 90 लाख रुपया पर एनम ते स्पेंड करतात एंटी रेबीज वॅक्सीन दिवपाक आनी म्हाका दिसता 2025 पर्यंत आमची ही स्टेट आसा ही खरीच रेबीज फ्री जावची. स्पिकर सर, डिमांड नंबर 66 फिशरीज. स्पिकर सर, मालीम जेटी तुमी पयली आसतली पणजे ब्रिजाच्या पोंदाक आसा आनी म्हाका दिसता हांगा मेजर फिशींग एक्टिविटीज जाता. मालीम जेटी ही एक ह्या सायडीची नॉर्थ गोवाची एक मेजर जेटी जावन आसा आनी स्पिकर सर गेल्या म्हाका दिसता 2 वर्सां भितर हें रेनोवेशन काम जें मालीम जेटीचेर चलतालें हितून अर्दी जेटी ही म्हाका दिसता कंप्लीट जाल्लेली आसा आनी थंय खुबश्यो बऱ्यो फेसिलिटी फिशरीज डिपार्टमेंटान हाडलेल्यो आसा. सो ही खरीच तोखणाय करपा सारकी गजाल आसा. तशीच स्पिकर सर, अर्दे जेटीचें काम कंप्लीट जालां आनी उरलेलें जें अर्दी जेटीचें काम चालू आसा म्हाका दिसता हें स्लो पेसान चालू आसा म्हणजे जशें तें फास्ट जावन एकदां कंप्लीट जावन पडपाक जाय तशी स्पीड धरूंक ना. कितें इश्यूज आहा म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टर खबर ना. तुमी हितून थोडो लक्ष घालचें ते कॉन्ट्रॅक्टराक मातशें स्पीड अप करूंक लावचें काम आनी ही बेगींतल्या बेगीन म्हाका दिसता एक सुंदरशी जेटी आमच्या मालीम जेटीन मालीम ही कंप्लीट करून दिवची. स्पिकर सर, अनलोडिंग ऑफ द बोट्स ज्यो फिशींग बोटी आसतात थंय हे अनलोडिंग दीस रात चालूच आसता आनी म्हाका दिसता स्पिकर सर रातचें जेन्ना हांगा अनलोडिंग चालू आसता तेन्ना ह्या मालीम जेटीचेर एकूय हायमास्ट ना. सो जर हांगा 2 हायमास्ट घालीत एका 2 सेक्शनां आसा ह्या जेटीक ह्या दोनूय हेजेर 2 जर हायमास्ट घालीत जाल्यार अनलोडिंग
ऑफ द बोट्स फिशींग वेसल्स ज्यो रातच्यो आसा हे तांकां सोंपें जातलें. ते फीश ते बोट ओनर्स कोण आसा तांकां सोंपें जातलें, तेंचे कामगार जे आसा ते सोंपें जातले आनी ही एक आनीक एडिशनल म्हाका दिसता फेसिलिटी त्या जेटीर जावन पडटली. I request Fisheries Minister to please look into this matter आनी जाता तितले बेगीन हे म्हाका दिसता जेटीचें जें काम आसा ही जाग्यार घालची. इतलें सांगून हांव म्हजें जे आयचे हें आसा तें हांव कंप्लीट करता. थँक्यू स्पीकर सर. माननीय आमदार श्रीमती डिलायला लोबो. I stand here to support the cut motion and to oppose the demand. Regarding revenue, Speaker sir, the tenancy and the munkarial cases should be disposed of in a time-bound manner. हे आमचे मूळ आणि टेनन्सी मुणकाराचे केसीस जे वर्साचे वर्सां आमचे मामलेदाराच्या ऑफिसान लवतात तांकां टायम बाउंड पिरियड दिवचो की ह्या टायमान ते डिस्पोज जावचे म्हणून. आमची जाणटी थंयसर वर्साची वर्सां फावट्यो मारतात फॉर वन केस. सो the Honorable Minister, I request, please make them time-bound. Regarding the mutation, conversion, partition cases, they should also be time-bound, sir. आणि नाजाल्यार अहेच तारीख पे तारीख करून कामात सोंपना, सर. Regarding our Mamledar office in Mapsa, there is total shortage of staff there and no proper infrastructure. ते आमच्या मामलेदाराच्या कॅबिन आहा ती इतली धाकटी की 10 लोक थंयसर फिट जायना आनी एका सेशनाक मॉर्निंग सेशन देर आर अराउंड 30 to 35 केसीस, इवनिंग सेशन 30 to 35 केसीस. 10 लोक थंयसर फिट जायना आनी ह्या दिसांनी पावसाच्या दिसांनी लोकांक मागीर ते गॅलरीन बार रावन भिजोन आपले केसीस अटेंड करूंक पडटा. प्लीज सी दॅट द मामलेदार ऑफिस इन म्हापसा इज गिवन प्रॉपर इन्फ्रास्ट्रक्चर अँड प्रॉपर अपग्रेडेशन इज डन ओवर देर. सर, दुसरें म्हटल्यार आमच्या मामलेदाराक खूब पावटी लॉ अँड ऑर्डर ड्युटीजाक अटेंड करूंक पडटा आनी ही आमची लोक आपल्या केसींग त्याच दिसा अटेंड जावपाक येतात. जाणटी ती येतात अटेंड जावपाक, मामलेदार जाग्यार आसना सांगता की लॉ आनी ऑर्डराक अटेंड करपाक गेल्लो आहा म्हणून. सो दीस लॉ अँड ऑर्डर cases should be given to someone else, I believe, so that people don't have to come again and again to attend their cases. Sir, कांय वर्सां पयलीं डेप्युटी कलेक्टरान had taken some amount, ₹10,000 as processing fees per file for regularization of unauthorized structures, which are all still pending. कितलेच म्हाका दिसता 2017 ते पिरियडाक इलेक्शनाचे पयलेच ते 10,000 पर फायल घेतलेली फॉर रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज स्ट्रक्चर्स. हेचे कांयच जावंक ना, सर. आणि सर, the computerized survey plan which are issued from Mahiti Girls, they are not as per scale. Please note this. ते आमचे computerized survey plan माहिती घरांनी मेवतात, they are not as per scale. ते manual survey plan मेवताले ते they were proper as per scale, but these computerized are not as per scale. Regarding labor, परते सांगता सर की जे आमच्या गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंटांनी कॉन्ट्रॅक्ट लेबर्स आहा आनी जेन्ना वेकन्सीज येतात ते कॉन्ट्रॅक्ट लेबरांक पयले घेवचे आनी मागीर दुसरे आमचे पोस्ट एडवर्टायज करचे. स्पेशल आनी एक सर, ह्या अनऑर्गनायज सेक्टरान आमचे लेबर आहात तेंचे वेजीस रेग्युलरायज करपाक नाल्यार रेग्युलेट करपाक खूब गरजेचें. आमकां कोणाकूय एक दीस
एक गवडी नाल्यार मानाय जाय पडलो टिट्यार गेल्यार तेंचे दे वॉट एवर कम्स इन द्या माउथ दे से 1000 म्हणटात कोण म्हणटा 1500 म्हळ्यार ताका येत ना रेगुलर कितें फोडटात एन्ड those unorganized sector labor should be, their wages should be regulated. Proper transport arrangement should be given to industrial labor. And regarding employment, private sectors, private industries, जेन्ना आमच्या गोंया येता आमच्या गोंयकारांक आमच्या लोकल्सांक तांकां फर्स्ट प्रेफरन्स आसूंक जाय in their industries. I believe we have to pass one bill where 80% of labor in their industries or in their private companies should be governed. आणि एक म्हणटा ते आमचे अनएम्प्लॉयड युथाक कितें मंथली डोल मेळपाचे आसले तेजे कांयच खबर ना ती स्किमाची ओन्ली वेन इलेक्शन कम्स the government talks about it. After the elections, that scheme only is disappears. Magir, regarding science and technology, sir, I request that some amount should be given to some schools at least for research purpose. आमच्या भुरग्यांच्या माइंड्सांनी आमच्या युथाच्या माइंड्सान they have the best of ideas. So certain schools which are really doing well, they should be given certain amount whereby the students from that school do research work. Regarding waste management, सांगला ते प्रमाणे हे आमकां हर एक पंचायतीक MRF बांदूंक कंपल्सरी केला एज पर हायकोर्ट ऑर्डर. पूण असले पंचायती फॉर एग्जाम्पल माय पर्रा पंचायत, I was a सरपंच देर. पर्रा पंचायती कडेन प्लेसूच ना बिसायड्स पंचायत बिल्डींग एन आमकां मागीर ते कोमिंदादी कडेन वचपाक पडलें, कोमिंदाच्या प्रेजिडेंटा कडेन वचपाक पडलें टू आस्क फॉर प्लेस टू बिल्ड दॅट MRF, बिकॉज दॅट MRF इज नॉट अ स्मॉल, इट्स अ बीग स्ट्रक्चर. आनी जेन्ना पंचायती ज्यो आमच्या कालांगूट गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटान आपले गार्बेज धाडटात, I can vouch for my panchayat, my Parra panchayat, we send dry as well as wet waste. So nothing is left to be collected. म्हळ्यार ते MRFan खूब सेक्शनांक करून व्हडलो शेड ती. So such panchayats at least the High Court should consider if such ते डिटेल्स तुमकां गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटानूच मेवतले की खंयच्यो पंचायती आपले सगळे वेस्ट धाडटात ते आनी डोर टू डोर खंयचे कलेक्शन खंयच्यो पंचायती करतात त्यो. सो आनी स्पेशली वेन दोज पंचायत डोंट हॅव प्लेसीस ऑफ देयर ओन. ऑफकोर्स आफ्टर कोमिंदाद गेव NOC टू बिल्ड वन शेड म्हणल्यार असल्यो पंचायती आसता आमची पर्रा पंचायत वी डोंट हॅव मच इनकम, ते शेडीक पडोंक लागले 5 लाख सर. सो आनी एक जागो दिलो because people object so far away from the border like and थंयसर बांदपाक गेल्यार हांव शुअर फाल्यां बांदली 2-3 दिसांनी थंयसरले शेडूच ना जातली. सो दीस वील बी द प्रॅक्टिकल डिफिकल्टी. सो दोज पंचायत्स स्पेशली हू डोंट हॅव अ लँड ऑफ देयर ओन and who are made it's compulsory. So and who are sending all their garbage. We collect, Parra Panchayat collects dry as well as wet waste daily basis. So amka tiji गरज ना. पूण since it is made compulsory, I had to run near Komindad. तेजे NOC घेवपाक पडली. तेणे दिलो सारको एंडाक एक शेड place where panchayats have to spend around 5 lakhs to build that shed. आनी मागीर ती शेडीचे कितें जातलें, it has to be maintained, means it will be of no use. Magir falyan tuisor anti-social activities gode zait, because otherwise we'll have to keep one guard, security guard, for which we will have to pay another 18,000 per month. I mean 18,000 night and 18,000 day. So it is my request to you to tell the honorable court, such panchayats where we are sending all our waste on daily basis, they should be kept kept aside, and or else monetary
पयशे दिवंक जाय पंचायतींक ते 5 लाख मीन्स क्वायट अमावंट फॉर पंचायत लायक स्मॉल पंचायत 7 मेंबर पंचायत 5 मेंबर पंचायत तांकां पयशे कमी आसता सर 9 मेंबर कोणाक लायसन्सीस सुबेज आसता तांकां ओके आसता हे रिगार्डींग फिशरीज सर आमची शापोरा जेटी इज इन अ व्हेरी बॅड स्टेट प्लीज आय वूड रिक्वेस्ट यू टू look into it and beautify it and give us a new jetty. Again, I would like to say that LED fishing and bull trawling should be completely banned. आमी सकाळी price कितली increase जाता ते विचारताली and we are talking about maintaining the quality and quantity. जेन्ना हे bull trawlingan ना जाल्यार LED fishingan ही बारीक बारीक आमचे नुस्तीं जीव म्हणटात तांकां तेच काबार जाताल्यार आनी फुडें तेजें पॉप्युलेशन कशें इनक्रीज जातलें सर वी वील हॅव नथींग इन फ्युचर आनी द वन्स हू वील सफर आर आर लोकल ट्रेडिशनल फिशरमॅन आनी प्रायस हो इनक्रीजूच जातलो बिकॉज ऑफ नो फीश इन द सी आनी तिसरें म्हणटा तें आमचे fishermen from outside the states who enter Goa's border, especially from Malpe, हेंचे नोंद दवरची सर आमच्या गोंया येवन ते हें करून चल्ले आनी that has to be looked into. Sir, regarding animal husbandry and veterinary services, sir, आता सांगला ते भाशेन पंचायत एरियान नाजाल्यार जेन्ना ते especially cows when they sit on the roads becomes so difficult for the panchayat first of all हे व्हडले जानवर सर ते तांकां व्हरपाक पयले सद्याक ते गौशाळान फोन मारूंक पडटा वी हॅव टू सायन अ MOU with that गौशाळा that NGO गौशाळा they have to, panchayat cannot lift that big heavy animals आनी आमच्या अंजुना बागान आमच्या कलंगूट बागान हे ट्युरिस्ट एरिया जावन खूब ट्युरिस्टांकूय माल ते एक्सिडंट जाता तेन्ना मनशांक केटर करपाक एम्बुलन्स येता पूण ते गोरू थंयसरूच इट लुजीस इट्स लायफ यू नो इट्स सॅड टू से सो हे आनी पंचायतीक कितें प्रॉब्लम जाता सर ते पयलीं MOU सायन कोर MOUन आसता की एवरी पंचायत हॅज टू बिल्ड वन शेड एंड गिव देम शेड which cost around 1 to 2 lakhs मागीर ते गोरू जेन्ना उखलून वता पर cow it is 750 it was now I don't know it must have certainly increased and then after per day we have to pay them so government should build their own gaushalas where it will become better for us to do the needful. Thank you, sir. माननीय आमदार क्रूज सिल्वा. I stand to support the cut motion. So, demand number 66 fisheries. 7th February 2021, Union Fisheries Minister Mr. Giriraj Singh गोंय येयल्लो आनी गोंय येवन ताणें एक अनाउन्समेंट केल्लो की गोंयांत 400 crores invest करतलो to make coastal state a fishery hub in the country. And the minister Goa has the potential for highest fish production in the country. But almost dead was start pagele. I know 400 crores. ताजे कितें प्लॅनिंग जाला काय इन्वेस्ट केला ते कांयच खबर ना. हांव नोको फिशरीज इतलेच गव्हर्मेंट आतांचो गव्हर्मेंट पयलींचो गव्हर्मेंट केन्नाच इंट्रस्ट घेतलो ना की फिशरीज हें इम्प्रूव करपाक. दूख दिसता आमच्या कुडबोणा फिशींग जेटिया 50 to 60% गोंयचें कॅच कुडबोणासून येता. पूण फाटलीं 15 वर्सां जालीं एकूय फिशरी मिनिस्टर थिंग पावलो ना, थिंगा एक विजीट केलो ना. आनी तेज्यान व्हडली दूख लागता फाटले 15 वर्सां 2 फावटी आमचो MLA फिशरीज मिनिस्टर आहलो. कितलेय पासून ताका रिक्वेस्ट केले फिशरमॅनांनी
ट्रॉलर्स ओनरांनी थिंगा येवन स्टाडी करचे पूण ताणें थिंगा पांय दवरलो ना सोगटे थिंगा प्लॅनिंग जाता ऑफिसान केन्नाच थिंगा सायटीचेर विजीट जावं ना सो हांव मागता आतांच फिशरी मिनिस्टरा लागीं एक पर्सनली विजीट मारची थिंगा डिवेलॉपमेंट कितें चलता कितें कामां केलां पर्सनली तुवें पळोवचें आनी थिंगा इम्प्रुवमेंट करचो म्हणून थिंगा आनी आमी तुमचे ऑफिसर जावं आमचे लोकल फिशरमॅन जायते एक्सपिरियन्स ट्रॉलर्स ओनर्स आहात तांकां सोगटांक घेवया आनी एक मास्टर प्लॅन करया कुडबोणा जेटी कितकोन इम्प्रूव करपाक जाय ती आनी आयज म्हाका एक स्टार क्वेश्चन रिप्लाय मेळ्ळा थिंगा फिशींग जेटी बांदल्या म्हणून पूण ती फिशींग जेटी बांदल्या ती ताजो यूज जाता फिशरमॅनाक ते ट्रॉलर्स ओनरांक थिंगा वचोन तांकां इन्स्टॉल जाल्यार थिंगा वेस्ट ऑफ मनी म्हणटा ते कित्याक तांकां जाय आसता ते भाशेन जालें ना हे पयशे थिंगा वेस्ट केला तेच भाशेन ते जेटीचेर आयज ट्रॉलर्स जेन्ना नुस्त्याक घेवन येतात ते अनलोड करतात थिंगा ऑलमोस्ट मिनिमम 3 ते 4 वरां वयतात ते जेटीचेर एक शेड ना फूल शेड आसपाक जाय आसली जे नुस्त्याक फ्रेश येता तें लोड करता म्हळ्यार थिंगा ते फ्रेशर तेजो टेस्ट वयता ते पिल्यार थिंगा ऑलमोस्ट 30-40% थिंगा जाता हे जेटीचेर म्हाका आख्खे जेटीचेर थिंगा फीश अनलोड करता थिंगा एजंट थिंगा ट्रान्सपोर्ट गाडयेन घालून आख्खी जेटी कवर जावपाक जाय थिंगाचो टेम्परेचर मेंटेन करपाक जाय लोड जावचे आदीं नाजाल्यार नुस्तें येता तें वयता तें सोगटें पिड्यार जाल्लें वयता तेच भाशेन स्पीकर सर आयज 2-3 दीस जाले वेंजय बोवार्ड मारता हांवूय बोवार्ड मारता थिंगा ब्रेक वॉटर्स ते भाशेन रिटेनिंग वॉल जाय म्हणून जी आमची न्हंय आनी दोयरां मेळटा थिंगा ती सामकी नॅरो आहा आनी तुमचो सिजन फिशींग सिजन स्टार्ट जाता 1 तारखे ऑगस्टाचेर स्टार्ट जाता 15 तारीख पासून थिंगा ट्रॉलर्सां भायर वचपाक मेळना ते ट्रॉलर जेन्ना 1 तारखेर स्टार्ट जावपाक थिंगा आमचे लेबर्स एक ट्रॉलर ऑलमोस्ट 40-50 लेबर्स असतात 15 दीस ते पयले येतात आनी तांकां वचपाकूय मेळना म्हणजे आनी 15 दीस वयतले आनी पावस आनी तुफान जाल्यार आनी घे वयता हो पिरियड ऑलमोस्ट 1 म्हयनो ते लेबर्सांक ह्या ट्रॉलर्स ओनराक तांकां पोस्टच्या क्रूज बाब 1 मिनिट Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of sitting of this House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. स्पीकर सर हें ब्रेक वॉटर आनी रिटेनिंग वॉल थिंगा कंप्लीट जालें जाल्यार फिशरमॅन ट्रॉलर्स येता त्यो टायमार तांकां वचपाक मेळटलें आनी टायमार आमच्या गोंयकारांक नुस्त्याकूय खावपाक मेळटलें आनी तेच भाशेन थिंगा एक क्वेश्चन आन्सर मेळ्ळा तो टॉयलेट ब्लॉक्सांचो थिंगा मोर दॅन 5,000 वर्कर्स आसतात पूण थिंगा टॉयलेट फॅसिलिटीज कांय ना एज पर द इन्फॉर्मेशन तुमचे 2003 एक 13 टॉयलेट बांदलेले 2003 आतां ताच्या फाटल्यान तुमी आनीक 12 बांदल्यात सो फकत 25 टॉयलेट आतां 13 आसात ते थिंगा कोण यूज करना कित्याक थिंगा ते वॉटर लेवल इतलो वयर आहा कित्याक तांकां सेप्टीक टँक मातमूळ कोंताक येयना ते सगळे थिंगा शेतां आहात थिंगा ती यूज करतात आतां प्रोविजन तुमचें जालां टेंडर स्टेज आहा म्हणलां कित्याक आनीक 50 सीट टॉयलेट येतात वीथ बाथरूम्स आनी तेच भाशेन सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट हांव मागता हें कित्याक हें 50 सीटर टॉयलेट म्हणटा जाय ती वचताली येता म्हणटात पूण केन्ना जातलें खबर ना हांव मागता स्पीकर सर हो पयलें सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट जाय थिंगा आनी हे टॉयलेट जाता तितले बेगीन हें कंप्लीट करचें म्हणून कित्याक हे जे वर्कर्स आसता ते शेतांत वचून सायडीचे गांव आसा कुडबण आहा बाराडी आहा जुव्यां बेतूल आहा त्या लोकांकूय त्रास जातात सो हें जाता तितलें हें कंप्लीट करचें म्हणून तेच भाशेन सर आमचे
गांवांत रिवर सालान ट्रेडिशनल फिशरमॅनूय आहा. आनी कालूय हांवें चाललें ते डिसिल्टिंगाचें, पूण काल आन्सर मेळना तो म्हाका. सो आज तें डिसिल्टींग केलां तें कोणा लागून केलें काल हांवें तें विचारलें. तें वेसल म्हणटा कितें कितें तें वेसल तें म्हणटा व्हडी काय बाज काय ट्रॉलर्स ते कोणाक तें. आनी हें डिसिल्टींग जालां तें कोणाक एक ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक कांयच यूज जालो ना. कित्याक डिसिल्टींग खंय जाल्लें काडपाक जाय जाल्यार तो लुगार तो तसोच आहा. आनी डिसिल्टींग दुसरे सायडीन जाल्लें आहा. थिंगा फकत त्यो बोट्यो थोड्यो वयता त्यो ट्युरिस्टांच्यो त्याच डिसिल्टींग जाल्लें. मेजर पार्ट कितें फिशरमॅनाक जाय तो आहा तसोच आहा. एज पर द इन्फॉर्मेशन तांकां 3 स्टेज आहाय. हे डिसिल्टींग आख्खी रिवर आहा. 2 स्टेज कंप्लीट जाल्यो, फेज 1 फेज 2. आतां फेज 3 आहा. फाटले फावटी आमकां सांगलां फेज 2 स्टार्ट करता आसतना लोकल फिशरमॅनाक कन्सिडर करतले, तांचे कडेन ओपिनियन घेतलें. पूण सडनली टेंडर घालून तें काम स्टार्ट कोणाक लागीं विचारना. सो स्पीकर सर, ही 3rd फेज स्टार्ट जाता. ही मोस्ट क्रुशियल स्टेज रिवर सालांक. कित्याक हे 6 किलोमिटरांक ट्रेडिशनल फिशरमॅनूय आहाय आनी ट्रॉलर्स ओनर्सूय आहाय. हे डिसिल्टींग कोता सोगट्यांकूय ट्रेडिशनल फिशरमॅन आनी बोटकार ट्रॉलर्स ओनर तांकां घेवन करपाक पडटलें. आनी ट्रेडिशनल फिशरमॅन ही एरिया आहा ती थिंगा सामकी गरजेची. कित्याक हे लुगार आहा तो थिंगा लोकल फिशरमॅन बायलो चडश्यो बायलो थिंगा करतात. थिंगा तिसऱ्यो कालवां जॉब तसले मेळटात. आनी हे जॉब व्हरपाक आतां थंय उणें जाल्यात ते. पूण ते व्हरपाक हे तिसऱ्यो कालवां बी मेळटा ती फकत त्या बेल्टार आहा थिंगा आसा तेच घेयनात. केपेंचे लोक सांगेचे सोगटो लोक थिंगा येवन वता. आनी हे इतली मेळटा कित्याक सामके सॅटिस्फाय जावन वयता. फाटीं आतां जॉब उणें जावन ह्यो तो तिसऱ्यो कालवां उणीं जाले जाल्यार फाटीं कारवाचे जॉब येयल्यात. एक धाकटो जॉब 15 रुपयान ते विकून गेले. जरी तर हो लुगार ह्यो 6 किलोमिटर आमकां नुस्तेकारांक सांबाळून दवरली जाल्यार ही प्रॉब्लम जावपा ना. सो हांव मागतां हे 6 किलोमिटर आतां जें डिसिल्टींग जावची आहा 3rd फेज म्हणटा ती आमकां कन्सिडर करचें आनी खंय जाय थिंगा करून घेवचें. नाजाल्यार ही आमची न्हंय नुस्तेकारांक उरपाना ना म्हूण थिंगा नुस्त्याकूय उरपाना. सो ही कामां तुवें केली जाल्यार तेच भाशेन आमचे जेटीचेर जे एजंट आसात भायले आसात तांकां काडले जाल्यार हांव सांगता. सकाळीं आमी डिस्कस करताले नुस्त्याक सवाय कितें कशें दिवपाचें लोकांक. हांव सांग मेजर प्रॉब्लम कुडबणा जेटी आनी ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक नुस्तें मेळटा तें हें सॉल्व जातलें. हे एजंटांक काडून आनी जीं हांवें कामां सांगल्यां जें आमी डेवलपमेंट थिंगा बरी जेटी केली जाल्यार हें नुस्त्याचें प्रॉब्लम सॉल्व जातलें. आनी ह्या एजंटांक हें काडपाक आमचो सपोर्ट सगळ्यांक तुका सपोर्ट दिवपाक आमी रेडी आसात. सो हें तुवें केलें जाल्यार यू वील बी रिमेंबर्ड लायक मॉन्टी क्रूज. तेणें स्टेडियम बांदलेलो आनी आयज पासून तेणें बरें काम म्हणून उगडास करतात. खंयच्या मिनिस्टरान फिशरीज मिनिस्टरान हें थिंगा काम करून दाखयलां. हें तुवें काम केलें जाल्यार आमचे नुस्त्याचे बिजनस वाडटलें, लोकांक जॉबाय मेळटलीं आनी तुका सदांच उगडास करतलें. Demand number 66, employment. Where is the employment policy of the government? What initiatives are taken to yield employment to the government who are frustrated now with no new industries and migrant workers being employed? We are reaching a crisis. So, एक example, the आमच्या constituency Sanjay the area industrial state are almost more than 150 industries are. पूण तूं त्या इंडस्ट्रीज थिंगाचो लोकल कितले आहा थिंगा लोकलांक जॉब मेळना. कित्याक थिंगा लोक जे जॉब दवरतात ते थोडे वेजींक दवरतात कित्याक ते सवाय दवरतात. हें तुवें कंट्रोल करपाक जाय आनी आमच्या लोकल्सांक हें जॉब दिवपाक जाय. आनी हांव मागतां 80% लोकल्सांक थिंगा जॉब दिवपाक जाय म्हणून. What has the government done to encourage youth into entrepreneurship? Speaker sir, जी आमची टेलरींग क्लासीस चलताल्यो ह्यो बायलां आसात आनी तांकां ह्यो टेलरींग शिकल्यार जायतीं कामांय मेळटालीं. तें आजून चालू आसा. आनी हीं मॅशिनां तांकां दितालीं तीं तें म्हाका दिसना आजून दिला म्हणून.
I hope Labour Welfare Board will come up with more skill-oriented course as unemployment has become a big issue. Demand number 65. Speaker, sir, every day there is a shortage of goat dairy milk, which is the safest and with no preservatives. Sir, I do not know if it is running in profit, but my appeal to the government is to subsidize the cattle field and give benefit to these farmers, who are mostly earning their livelihood there, and so that the more Goans are encouraged to go in dairy farming. Also, there is no veterinary clinic at Verli, and the people of my constituency has to go to Kumpoli Center. Provision should be made to open a center in Verli constituency. Demand number 55, Labour. The budget of 107.65 crores is reserved for Labour Department. Schemes that benefit the unorganized sectors and more compatible to the living condition of the sector has to be revised. So, a budget एक special scheme maternity benefit for ST and SC. So, एक कॅटेगरी आनीकय बायलो आसात जी डॉमेस्टीक घरांनी काम करतात आनी बारीक बारीक काम करतात. म्हाका दिसता हे बेनिफीट जेन्ना ती प्रेग्नंट जाता हो बेनिफीट तांकांय दिवपाक जाय. तांकां मेळना ती डेली वेजीस वयतात. जेन्ना प्रेग्नंट पासून आसा जाल्यार तांकां कामाक वचपाक पडटा कित्याक तांकां पयशाक जाय म्हणून. सो हांव मागतां हेय कोण डॉमेस्टीक वर्कर्स आसात तांकांय तुमी तांकां कन्सिडर करचें म्हणून. I hope that ESI hospital at Margaon has been now catering to the beneficiaries who were not allowed after declaring it as a COVID center. Actually, the department should compensate and pay the fees if they had visited other private doctors. So COVID time ESI Margaon the bond जाल्ले. So ताचे कोण beneficiaries आसले तांकां वचपाक मेळटा ते प्रायवेट वयताले. सो तांकां म्हाका दिसता तांची ती बिलां आहा ती तांकां compensate करपाक जाय. One ESI dispenser should be opened at a Kodwan jetty. That is necessary for the workers. There are so many labor inspectors working in your department. Have they ever seen how some workers are treated with no holidays and benefits? Have you ever received complaints from them? Which officer monitor their weekly visit to areas and do they present the report? Do they go and interact with the workers of the factories and check the proper attendance roll if correct or fictitious? Speaker, sir, do they explain and take the scheme to the workers of the factories? Speaker, sir, a lot of money is unutilized and the workers are not receiving their dues and the onus lies in your department for utilization of funds. What relief has your department given to the workers who were not given salary during the COVID period? And their leave benefits were also not given to them. Have your labor inspector checked this? Speaker, sir, has your labor welfare board helped such workers who lost their families or were deprived of wages during COVID? Demand number 16, Collectorate of South Goa. Almost every citizen comes in contact with their problems at the collectorate office, either to collector, deputy collector, mamladar, taladis at the grassroots level. The interaction of the staff should be cordial towards the people. The most important issue that common man faces is the absentees and the shortage of staff. The common man is put to such inconvenience if the staff is absent. No other alternate staff is available to deal with the grievances, and the attitude of most of the staff is arrogant and uncoordinated. There is a shortage of staff and so many posts are vacant, and the existing staff is always complaining about the load of work entrusted on them. What initiatives will the government take to fill at least the post of LDC and MTC, which come into direct contact with the people? Speaker, I appreciate the disaster management revenue team. They did their job well
at the South Goa collected during the territorial rain that lashed the villages of Goa. In my constituency, close monitoring is always required at Ambeli, Rangali, Poklewado, and Veli. And I expect the disaster management team to be aware of this in future. Yes. एक minute. Time सोबत झालं. So, एक minute. Now the team is aware that the problematic areas caused by the heavy rains. So it is important to form your think tank committee of learned Goan professionals from the affected areas instead of employing outside brain consultant, etc. to seek solution to prevent a disaster in future. With positive COVID cases increasing, the collectorate has to be kept on high alert to monitor the situation so that another disaster of that is averted. Because the collector office issue many important circulars to Twitters, social media apps, but for the benefit of many it is better to highlight some important issues on the television in the local language so people can understand better. There are so many cases pending at the South Goa collectorate. Poor people have to spend a lot of time and the cases get postponed. So the government should appoint a fast-track system every month and dispose the backlog cases. The partition and mutation cases have been pending and there seems to be no solution for ending. Thank you, sir. Yes. Next, Wendy Vegas. Speaker sir, I rise to support the cut motions of my colleagues and oppose the demands. I would like to start with a quote. This quote is come from my constituency. आमचे constituentले रिचा रायकर मळकणकर म्हणून ताणें तेगेले एक प्रोजेक्टार बरयल्लें. A change is a change that will never change. But if you don't change, change will force you to change. हांव हें म्हणून कमेंट करतां. मुगेले 7 डिमांडाचे उलोवप आहा. प्लीज डोंट स्टॉप. हांव 10-15 मिनटां भितर कवर करतलो. डिमांड नंबर 16 साउथ गोवा कलेक्टरेट. साउथ गोवा कलेक्टरेट स्पीकर सर, जी ट्रेजरी आहा, इट इज स्टील फंक्शनींग इन द ओल्ड कलेक्टरेट बिल्डींग. ओल्ड कलेक्टरेट बिल्डिंगाक कित्याक करता? कित्याक नवे कलेक्टरेटान जे सिलींग आहा ते लिकेज आहा, ते रिपेर करपाची गरज आहा आनी ते रिपेर करनासतना ताका फिटनेस सर्टिफिकेट मेळना. सो ती फिटनेस सर्टिफिकेट ज्या करून घेवची, ते रिपेर करचें, फिटनेस सर्टिफिकेट तयार जावची आनी वूड लायक टू डिमांड टू गेट दीस फिटनेस सर्टिफिकेट इन द नेक्स्ट 3 months. म्हणजे आतां पावसांत पडटा. दीस इज द लास्ट. It is a good time to see who पावता तें कितली लिकेजीस जाय, and would want the honorable minister to give us an assurance that by the time monsoon is over, if this fitness certificate can be obtained by rectifying the leakages. Demand number 52, labor and employment. Speaker sir, वार्का विलेजीन कारावेला बीच रिसॉर्ट आसा. 9.5 वर्सां जालीं तामगेलो स्टाफ जो आसा इन्क्रिमेंट जालो ना. हो इश्यू 9.5 वर्सां चलत आसा आनी लेबर कमिशनर ऑफिस आनी तो डिमांड घातलेलो आसा. ते रिजॉल्व करता म्हणून मॅनेजमेंटा कडेन उलयत आसा, पूण तेंगे रिजॉल्व जायना. आय थिंक वी नीड टू इंटरवीन इन टू दीस एंड टेक अ स्ट्रॉंग डिसिजन. कितेंय जावं तें, कितें इश्यूज आहा तेंगेले ते डिमांड्स मीट करपाक, एंड विदीन द नेक्स्ट 30 days सोल्युशन टू बी गिवन टू देम. तांगेले 9.5 वर्सांचे जे जितले सॅलरीज आउटस्टँडींग आसा त्यो क्लियर करपाक. डिमांड दॅट दीज शूड बी रिजॉल्व इन द नेक्स्ट 30 days. न्यू लेबर वेलफेअर सेंटर एट कार्मोना न्यू लेबर वेलफेअर सेंटर आशिल्लें. तें म्हाका दिसता गेल्या त्या वर्साक तेमी एक ऑर्डर काडली बंद करपाक जाय म्हणून, आनी आतां ह्या म्हयन्यांनी तेमी तें बंद करपाक सोमतें फायनल केलां. वी हॅव पूट अ रिक्वेस्ट फॉर अ न्यू लेबर वेलफेअर सेंटर एट कार्मोना.
मशीन शिवपाचें बी जे आमचो कलीग सांगतालो तें. सो तें अप्रूव केल्लें आसा. ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका ओके म्हणलें आसा. ऑलरेडी द प्रोसेस हॅज स्टार्टेड. वॉट आय वूड वॉन्ट टू सजेस्ट एंड प्रपोज हियर की सिन्स वी आर स्टार्टिंग अ न्यू labor welfare center, this is the right time to improvise and start the latest type, that is you can call it as a smart labor welfare center. So I would like to propose, if my demand for a smart labor welfare center in Carmona can be approved by the honorable minister. Increment of salaries, जी staff असता, half day काम करता आणि full day काम करता, त्या स्टाफाच्यो सॅलरी वाडच्यो. म्हाका दिसता तांकां एक 5,000 हाफ डे आसता, 10,000 कितें फूल डे आसता. दे शूड गेट एन इन्क्रिमेंट. दे डिजर्व एन इन्क्रिमेंट. कित्याक हाफ डेयाक 20 भुरगीं, सेकंड हाफाक 20 भुरगीं. दे आर ट्रेनिंग एंड दे आर टीचिंग देम फॉर दीस एंटायर कोर्स फॉर द होल इयर. सो दीज आर माय डिमांड्स फॉर डिमांड नंबर 52. डिमांड 65चेर एनिमल हजबंड्री आनी वेटनरी सर्विसीस. मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन स्पीकर सर बेनावलीम गांवांत पंचायती कडेन एक वेट सब सेंटर आसा आनी ओर्लीम गांवांत एक वेट डिस्पेन्सरी आसा. ते वेट सब सेंटर जे आहा बाणाल्यांत, बाणालेचो गांवूय व्हडलो, ताका कोलवा तेंको ना, सुराल तेंको ना, तो वेट सब सेंटर पावना. सो I would like to propose for us in Benaulim village, for Benaulim Kolwa आणि Seraulim हांकां तिगांयकूय एकठांय करून एक वेट डिस्पेन्सरी करपाक. So to upgrade it from a vet sub center to a vet dispensary. Till the time we get approval आणि dispensary तयार जाता, सद्याक जे वेट सब सेंटर बाणाल्यांत आहा तेमचे कडेन एक MTS आहा आनी एक वेट एसिस्टंट आसा. तेमकां आनी एक एसिस्टंट दिवचो, बिकॉज द लोड इज टू मच. तांकां आनी एक एसिस्टंट दिवचो इन बेनावलीम. आनी तेमची जी मोटरसायकल आहा ती मोटरसायकल 16 वर्सांची पोरणी मोटरसायकल बंद पडलेली आहा. दे डोंट हॅव ट्रान्सपोर्ट टू गेट द थिंग्स ऑर्गनायज. रिक्वेस्टिंग टू गिव देम अ बायक. व्हेरी स्मॉल पेटी इश्यूज, बट दिस इज हॅम्परिंग द एंटायर वर्किंग ऑफ द सब सेंटर. वेट सब सेंटर्स जे आसा, जे हांव ओर्लीम बेनावलीम आहा आनी ते अपग्रेड करूं सोदतां. बट ऑल ओवर गोवा वेट सब सेंटर्स AI म्हणजे आर्टिफिशियल इन्सेमिनेशन आनी वॅक्सिनेशन फॉर लार्ज एनिमल्स. दे केटर टू ओनली दीज नीड्स. वेट डिस्पेन्सरी जी आहा ती AI वॅक्सिनेशन ट्रिटमेंट ऑफ एनिमल्स लार्ज आनी स्मॉल करता. आनी जे हॉस्पिटल आहा सोंसड्यार, आनी तसली हॉस्पिटल जी आहा ती ऑपरेशन्स करता, AI करता, ट्रिटमेंट करता, सबसिडीज करता. म्हाका दिसता स्पीकर सर ही जी सब सेंटर बेजीक आसता तेमकां मातशें अपग्रेड करपा जाय. वी नीड टू हॅव सम बेजीक ट्रिटमेंट्स इन दी सब सेंटर्स. बेजीक ट्रिटमेंट्स फॉर स्मॉलर एनिमल्स शूड बी एडेड टू दी वेट सब सेंटर्स. आनी हे सब सेंटराक आनी एक स्टाफ दिवपाची आसा गरज. दिस इज समथींग टू कन्सिडर फॉर ऑल ओवर गोवा स्पीकर सर. स्पीकर सर कॅटल मेला जो आसा हो स्पीकर सर जाता कोपर्दे वालपोय. नॉट शुअर इफ आय प्रोनाउन्स इट करेक्ट, बट कोपर्दे वालपोय हे गांवांत हो कॅटल मेला जाता. आनी कॅटल मेला आमच्या लोकांक, बाणालेच्या लोकांक, तशेंच साश्टीच्या आनी सावथाच्या लोकांक थंय वयचें पडटा. सो स्पीकर सर वूड लायक टू प्रपोज इफ वी कॅन हॅव दीस कॅटल मेला ऑल्टरनेटीव. म्हणजे एक पार्ट जरी तरी वालपय केलें, एक पार्टी सावथाक. सोंसड्यार जिंगा आमगेलें वेट हॉस्पिटल आसा, थंय आमच्यांनी शेड करपाक जाता, जागो आसा. आय हॅव सीन देर इज स्पेस. वी हॅव टू जस्ट मेक सम अरेंजमेंट्स फॉर शेड. हे जे एनिमल आमी हाडले ते शेडीन बांदपाक, जे दिसाक मेला चलता तेन्ना बांदपाक. सो दीस वूड सॉल्व एंड वूड मेक द एंटायर साउथ मच मोर हॅपियर एंड वील प्रोमोट, these are ways how we will solve issues. Cattle Mela once in the north and once in the south to be proposed at the vet hospital at Sonsdo. सगळ्यांनी उलयल्ले आसा. एनिमल एमर्जन्सी नंबर जो आसा 24/7 म्हणलेलो आसा, बट रायट नाव इट इज वर्किंग फ्रॉम 9 to 5. तो नंबर दिल्लो आसा 8882254254.
म्हाका दिसता तो 24/7 करपाची गरज आसा रादर दॅन 9 to 5 वी नीड टू अपग्रेड इट. आनी हांव ट्राय करतालो जस्ट टू सी हिंग घालून चोयची काय म्हूण. बरोच 1 मिनटो पासून तो धरता तुका आनी फायनली मुगे डिस्कनेक्ट जालो. सो आय डोंट नो वेदर आय शूड ट्राय इट हियर एंड शो यू दॅट इट इज वर्किंग ऑर नॉट वर्किंग, बट म्हाका 1 मिनटान तो डिस्कनेक्ट जालो म्हाका धरून. डिमांड नंबर 7, सेटलमेंट अँड लँड रेकॉर्ड्स. स्पीकर सर, हांवें स्टार्टिंगूच म्हणलां, change. A change is a change that will never change. But if you don't change, change will force you to change. हो बदल करपाची गरज आसा. आनी बदल करतलो जाल्यार सिस्टमान म्हाका दिसता जे आमचे न्यू आख्खे मिनिस्टर्स आहा, आय सी देम व्हेरी व्हेरी prudent and very enthusiastic to do things. I as an opposition would like to introduce good new changes and would like to work with them. New technology murche kide? I would like to demand, let us sit, discuss and bring in a consultant to make the Goa land records digital under integrated digital settlement and land record management. Appointment of a accreditation body. Accreditation body मुझे Lloyds आहा, ABS आहा, Bureau Veritas आहा. I am taking these 3 major top accreditation bodies in the whole world. Appoint करचे, तेंक appoint करपा कित्याक सांगता हांव? Just because these guys are not manageable. I am using this word, which means stringently आमकां तो आख्खो process हे करून घडून दितले आमकां. So what is it? Verification of actual piece of land can be done. हांव ड्रोनाचें उलयल्लो. So verification of actual piece of land can be done via drone surveying to capture aerial data with downward facing sensors, soil facing sensors घेऊन. The survey records should also be made available to consumers online on a web app or a mobile app. The same can be linked to Form 1 and 14, survey plan digital. So everything will be available on the same app. आणि सगळे ड्रोन फुटेज घेऊन जिओ मॅपिंग करून हे सगळे करपाची डिमांड म्हाका दिसता आयज जायी. आणि दिस इज द रायट टायम बिकॉज वी हॅव गॉट अ व्हेरी एन्थुजियास्टीक अँड पॉझिटिव्ह मायंडेड मिनिस्टर हू इज होल्डिंग दीस पोर्टफोलियो. सो दीज आर द थिंग्स दॅट आय वूड लायक टू प्रपोज अँड वूड वॉन्ट द ऑनरेबल मिनिस्टर टू टेक इट अहेड. डिमांड 66 फिशरीज. फिशरीजाचेर step by step I would go through the local demands. Kolwa amgele fisheries complex asa. I have already brought it to the notice of the honorable minister. Fish drying platforms asa. Te fish drying platforms acho 3 वर्सांचो कॉन्ट्रॅक्ट आसता. कोण नुस्त्या सुकोवंक घालपाक सोदताय त्या प्लॅटफॉर्माचो तांकां 3 वर्सांनी रेट फिक्स जाता. सो 2019 till 2021 ₹100 पर इयर आशिल्लो रेट. 21 तो जाऊन रिन्यू तो आतां जाला. सो इट इज नाव रिन्यूड फ्रॉम 2021 to 2023. फ्रॉम ₹100 द रेट इज गॉन टू ₹3,000 पर इयर. म्हाका दिसता तो चड वाडयला. तो मातसो कमी करचो, ₹500 पर इयर करचो या ₹1,000 करचो. आनी तो ₹1,000 करून इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर प्रोविजन जे आसा थिंगा ते चलना. इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर प्रोविजन्स टू बी मेड अवेलेबल एट द कोलवा फिशरीज कॉम्प्लेक्स. 2020 नीज रांपोणकारांचो एकवट हो जावन आसा एक वांगोड, रेजिस्टर्ड वांगोड. तेमी मुज बराबर एकठांय जावन आमी एक प्लॅन रेडी केल्लो आनी इट वॉज कॉल्ड एज अ ट्रायंगुलर कॉन्सेप्ट. गव्हर्मेंट, फिशरीज हे जे नीज रांपोणकाराचें एकवट आनी इन्व्हेस्टर आनी हेजेर हो बिझनस मॉड्यूल करून आमी गव्हर्मेंटाक सबमीट केल्लो. आनी दीस वॉज फॉर द एरिया. फिशरीजा गेलो जागो आसा तो फिशरीजा गे जाग्यान श्रीम आनी फिन फीश हॅचरी हो जागो थिंगा कांय चलना आतां. तितूंतलो हो जाग्यांतलो हो मॉड्यूल आमी ऑलरेडी सबमीट केल्लो आसा. हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा बिफोर युटिलायझींग दॅट प्रॉपर्टी फॉर एनी अदर कमर्शियल पर्पज. रिडक्शन इन द टायम. सर म्हाका टायम दिवचो पडटलो बिकॉज वी हॅव टू स्पीक ऑन द डिमांड्स. रिझोल्युशन 10 मिनटां सगळ्यांक 10 मिनटां अलॉट केल्ले हेज्या आसा. पयलीं उलयला स्पीकर सर. रिडक्शन ऑफ टायम टू इश्यू फॉर इश्युरन्स ऑफ आनी 2 मिनट मेळटले. VRC. होय काबार घेता. VRC म्हणचे वेसल रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट.
जे जे कॅनो आसा कॅनो हाजेर पयलो डिमांड आसतालो कॅनो वाडोवपाक. आतां सालसेतीक तेमी 13 केल्या, पयले 7 आशिल्ले, आतां 13 कॅनो केल्यात सालसेतीक. पूण तो VRC मेळपाक खूब टायम लागता. परमिशन घेवपाक ओके म्हणटा, बट फायनल सर्टिफिकेट येवपाक ते 2 वर्सां लागता. म्हाका सदां टायम लिमीट घालपाची गरज आसा. दिस इज एनकरेजिंग द फिशरमॅन टू वेंचर इन टू द सी विथाउट दीस सर्टिफिकेट. कित्याक बोट बांदून रेडी जाता, पूण सर्टिफिकेट आमची 1.5 वर्स लागता. सो ते बोट घेवन ते वयता आनी ते इलिगली मागीर ते जायते गोश्ट जाता मागीर. सो टू एवॉयड दॅट आय थिंक अ टायम फ्रेम ऑफ 3 months शूड बी गिवन. हांवें ऑलरेडी उलयल्लो आसा. इन ऑर्डर टू रिड्यूस द प्रायस ऑफ fish cold storage facilities should be installed on the west coast of Goa. जे जे जाग्यांनी रांपोणकार नुस्त्या वयर काडटात ते जाग्यांनी ते गांवांनी तांकां कोल्ड स्टोरेजी धाकट्यो दिवपाची गरज आसा. फ्यूल सबसिडी मेळटा, 30,000 लिटराक फ्यूल सबसिडी मेळटा आमचे फिशींग ट्रॉलरांक. कर्नाटका आमी गेले जाल्यार तेमकां 60,000 मेळटा. प्लस द सबसिडी इज 15 रुपीज डिस्कावंट जो आसा ऑन द स्पॉट आसा. ऑन द स्पॉट म्हणजे तुका ती सबसिडी रियम्बर्स करपाची गरज ना, यू गेट पेड ऑन द स्पॉट. आमची जी सबसिडी आसा 2019 सावन अजून ती सबसिडी पे करूंक ना. सो वॉट इज द पॉयंट स्पीकर सर? म्हाका दिसता ही वन टायम करून क्लियर करपाची गरज आसा. 2019, 2020, 21 आनी आतां 22 हे सगळे पेमेंट म्हाका दिसता गणेश जावचे पयलो ऑनरेबल मिनिस्टरान तेमगेले सबसिडी क्लियर करचो. आनी किपींग इन टू मायंड ही डिले जाता, ही 30,000 लिटर आहा ती वाडोवपाची गरज आहा. ती 60,000 to 70,000 लिटर्स करपाची गरज आसा. फ्यूल स्टेशन जे आसा, फ्यूल स्टेशन करपाची गरज आसा. कुटमोडना तेंगे झट्टी आहा, तुवें आनी दुसरे कडेनी फ्यूल स्टेशन करपाची गरज आसा. 2 आनी उरले ते हांव वाचना. आय एम गोईंग फॉर द नेक्स्ट वन. 2 उरले आमगे, दोनीच डिमांड उरले स्पीकर. वेस्ट मॅनेजमेंट नाही नाही तुझी दोन्ही डिमांड सांगपाक जाय. वेस्ट मॅनेजमेंट व्हेरी इम्पॉर्टंट इश्यू फॉर ऑल ओव्हर गोवा. द प्रॉब्लम इज मटेरियल रिकवरी फॅसिलिटी. ही जी MRF जी आसा ते कोर्टान तेमकां आज घट धरले आसा. सो कोर्टान घट धरले आसा म्हणजे पंचायत कितें करता, विथआउट प्रॉपर प्रोसिजर्स जमीन थिंग आहा ती दाखयता, मेन्शन करता, नॉट गोईंग फॉर ग्रामसभा काय न्हू, आनी ती कोर्टा हेडेक बंद करपा जाय म्हूण दे आर डुईंग. सो दॅट मिन्स दे आर फुलींग द सिस्टम. म्हाका दिसता गरज आसा पंचायती कडेन ओपन स्पेसीस आसता. दोज ओपन स्पेसीस इंटर डिपार्टमेंट, बिकॉज ओपन स्पेसीस यू कॅनॉट डू अ MRF. ओपन स्पेसीस आर फॉर रेक्रेशनल पर्पज, बट फॉर MRF पर्पज इंटर डिपार्टमेंटामध्ये उलयन म्हाका दिसता MRF करपाची गरज आसा. लास्ट व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर गोवा स्पीकर सर, फॉर गोवा डिमांड नंबर 33. इट कम्स under disaster management, which is very, very important. Speaker sir, I am very happy to say that I have got great support from the collector South and his entire team. We are the only constituency this time before the floods. आम्ही 2 disaster management drill केले. नेक्स्ट आणि त्या ड्रिलांतल्यान आमकां कळोन आयलें that we need to have a disaster management plan and a disaster management kit in place. Give me one more topic to cover and I am done. यस Hill cutting. Hill cutting. Now, Marshal, Yes. Sankalp. Hill cutting. Only one point. Only one point. एकूच point. Hill cutting. ना Hill cutting. Friday चे कमेस जाता. गोंयभर. टाइम खूप झाला. टाइम खूप. 1 minute you give me. No, I'll finish Yes, it. Only hill Sankalp cutting Amonkar. point. इतले strict Sankalp आमकां Amonkar. नोयाक. Because we are new, you are keeping us so strict. येस दिला टाइम भरपूर दिला. 1 minute दिनू. टाइम दिता. Hill cutting a point घे मुगेलो. Hill cutting point. संकल्प अमोनकर. येस हिल कटिंग पॉइंट घे मातशे. हिल कटिंग फ्रायडे कमेस जाता आनी संडे म्हळ्यार हिल कटिंग काबार जाता. वाय? बिकॉज द इश्यू इज एवरीबडी नोज द एक्चुअल ओनर, बट जेन्ना डॉक्युमेंट जेन्ना फ्लाइंग स्क्वॉड आपयता तेन्ना ओनर कोण तो कोण ना. तर म्हाका काबार करून दिया मरे पॉइंट. जाल्यार कशें जातलें? आय एम गिविंग यू द फॅक्ट्स. नो टाइम दिला तुमकां. टाइम भरपूर टाइम घेवन जाल्यार डिमांड उलयपाचो फायदो. या संकल्प अमोनकर. आज गरज आहा that sub register and revenue department. See, विषय सोपला. he has to listen. No, sub register and revenue department link जावपाची गरज आसा. संकल्प Because when अमोनकर you do a sale deed, the revenue department is there, but when you are बसा बसून घ्या. तो सेल डीड करून म्युटेशन करना. हा, सो ते करपाची गरज आसा टू सॉल्व दिस मॅटर. तेन्ना ही बस झालं. टाइम भरपूर दिला. संकल्प अमोनकर सांगा. Speaker sir,
I rise to support the cut motion. सगळ्यांनी and सगळ्यांनी oppose the 10 मिनिटाचे demand. 10 मिनिटां आवरून घेवपाचे सगळे आपले जे स्पेसिफिक जे काही मुद्दे असतात तेच म्हणा तुम्ही मातशे 15 हां विषय विषय खूप वायट नका की आमकां कालचो जो विशय आसा आमकां सगळ्यांक खबर आसा की अर्दवर उरपाक गेले ती रातची पावस जातली सर हांव फक्त 6 डिमांड येस घेता स्पेस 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 उलय 6 डिमांड्स घेता Yes, सर yes. 6 डिमांड कंप्लीट करपाक Yes. टाइम दी सर. सर सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी डिमांड नंबर 72. आयज हांगा आमच्या सगळ्या आमदारांनी हे हावजान सायन्स एंड टेक्नॉलॉजीर उलयले आनी स्पेशली आमचे गार्बेजीच्या बाबतीन उलयलेले आसा. हांव हे हावजान मुद्दाम च्या नजरेक हाडून दिवपाक सोदता जो आयज मुर्मा गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन आनी स्पेशली आमच्या सडा भागान जो गार्बेज ढम आसा तो ढम दर मुद्दाम आमच्या मिनिस्टरान येवन दर पयले थंयसर कित्याक हेन पयलीं 1-2-3 इन्स्पेक्शन जाल्लेले सो हे खूब तेंप जालो थंयसर आमचे गार्बेज डंपाचें इन्स्पेक्शन जाल्लेलें ना. आयज हे मुर्मुगांव भागान सड्या भागान एक गार्बेज डंपाक लागून येदो व्हडलो दोंगर जाल्लो आसा कित्याक एवरी डे आमच्या मुर्मुगांव गोवा तालुक्यांसून 15 टन्साचो गार्बेज येता थंयसर दिसाक आनी थंयसर ट्रिटमेंट प्लांट नासल्या कारणान तो गार्बेज फक्त एक्युमुलेट जायत रावलेलो आसा. आयज तो गार्बेज एक्युमुलेट जावन जावन ऑलमोस्ट सनसोड्या भाशेन थंयसर परिस्थिती जाल्लेली आसा. आयज ते गार्बेजीक लागून थंयसर जो वास पडटा आनी तो वास आख्खो सड्यार जेटी बोगदा हे सगळे एरियाक इतलो पसरता की लोकांक ते खुबशे त्रास जाता आनी हेजे वरसून खुबशे दुयेंसांवूय जावपाक लागलेले आसा लोकांक. सो हो एक इम्पॉर्टंट इश्यू आसा कित्याक ते वासाक लागून आनी तो डंप आसा तो डंप अशा जाग्याचे आसा ते सायडीकूच MPDचें हॉस्पिटल आसा. ते हॉस्पिटलान सुद्दां लोकांक असो त्रास जाता की ते डंपाक लागून आनी ते डंपाचे जे आसा ते प्लॅस्टीक आसता सर ते प्लॅस्टिकाचे वेस्ट आसा ते आजून पर्यंत पिकअप केल्लेले ना. सो तेजे भितर जो सगळ्या भाशेचो गार्बेज येता प्लस ते भितर प्लॅस्टीक येता जो सेग्रिगेट करपाची गरज आसली ती आजून पर्यंत ती प्लॅस्टीक जी सेग्रिगेट केलेली ती आजून पर्यंत थंयसरूय उखलून येयलेली ना ती थंयसरूच जाल्यार तेजो डंप जाल्लो आसा. आयज हो गार्बेज आसा तो गार्बेजीक लागून दुरीक बांदलेलो कित्याक तो रस्त्यार येवचो न्हू म्हणून गार्बेज. आयज तो रस्तो जो हॉस्पिटला कडेन वयता आमची सगळ्या लोकांची सडेकारांची वाट आसा त्या रस्त्याचेर फूल तो जे हॉल बांदलेले दुर्गाचे इतलो वयर पावला तो वयरसून ओवरफ्लो जावन तो फूल मेन रोडाचेर आसता थंयसून गाडयो पास जावंक शकना इतलो तो गार्बेज थंयसर भरोन पडलेलो आसा सर. आनी ते सायडीकसून सकयल फूल एरेबियन सी आसा आनी तो आख्खो डंप इतलो जावन गेलो तो वचून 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 सकयल आतां तो सकयल उदकान पावला तो एरेबियन सियान पावपाक लागलेलो आसा गार्बेज डंप. सो हो एक एकदम म्हत्वाचो इश्यू आसा जो गार्बेज डंप आयज तेजें पोल्युशन जावपाक लागलें आसा दर्यान वयपाक लागलेलो आसा. पावसाचें जें उदक पडटा तें उदक सगळें एरेबियन सीन वयता तें गार्बेजीचें उदक वयपाक लागलेलें आसा. आनी जो थंयसर मेन मुद्दो आसा म्हणटा तो लोकांक थंयसर असो त्रास जाता तो वासाचो. आयज थंय आमचे कितलेशे आमचे प्रोजेक्ट येता न्यू प्रोजेक्ट येता बट प्रोजेक्टाक लागून ते खंय तर ते वासाक लागून तो म्हाका दिसता खंय तरी एक हेजेर एक अर्जंटली म्हाका दिसता आमच्या मिनिस्टरान हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडपाची गरज आसा. कित्याक हेन पयलीं आमकां खुबशे एश्युरन्स मेळ्ळे मिनिस्टरा कडसून बाकीच्यां कडसून जे एक्स मिनिस्टर आसलेले पयलींचे आमदार आसलेले हेंच्यांनी खुबशे बट थंयसर आजून पर्यंत कसलोच प्रयत्न म्हाका विश्वास आसा आमचे मिनिस्टर सायन्स एंड टेक्नॉलॉजीचेर कितें तो हेजेर लक्ष घालतलो आनी आमकां खंय तरी हे मुर्मुगांवच्या लोकांक कितें तरी हेजे बाबतींत सोल्युशन दितलो. तेकाच रिलेट आसलेलो एक पॉयंट हे गार्बेजीकूच रिलेट आसलो एक पॉयंट जो आमचो एनिमल हजबंड्री आनी वेटरनरी सर्विसाचे भितर येता डिमांड नंबर 65. आयज ह्याच गार्बेजीक लागून थंयसर सगळ्या भाशेचो गार्बेज येता. लोक जे चिकन शॉपान जे चिकन कट करून जो वेस्ट उडयता तशेंच मीट शॉपान बाकीचे सगळे नुस्त्याचे वेस्ट आसता हो सगळो जो गार्बेज आसता तो हांगा येता आनी थंय तो गार्बेज येयल्या कारणान थंयसरचे जे डॉग्स पॉप्युलेशन कुत्र्यांचे जे पॉप्युलेशन वाडलेलें आसा हे भयंकर वाडलेलें आसा. हांव तुमकां मुद्दम सांगपाक सोदता जर तुमी थंयसर येवन पयलें न्हू
जाल्यार थंय तुमकां फक्त कुत्रे ते कुत्रे दिसतले आख्खे ते फूल एरियेक. कमीच ते हांव तुमकां सांगता चॅलेंज सांगता ह्या हावजान सांगता 300 ते 500 कुत्रे थंयसर तुका एनी गिवन टायम मेळटा थंयसर. अशे कुत्र्यांची रास पडलेली आसा आनी तेज्या लागून हे डिपार्टमेंटाक एनिमल्स हजबंड्रीक स्टेरिलायझेशन ऑफ स्ट्रीट डॉगाची गरज आसा आनी स्पेशली त्या भागांत थंयसर कोणाचेच लक्ष ना. कुत्र्यांचें पॉप्युलेशन वाडत वयता. आयज पर्यंत थंयसर 3 केसीस अशी जाल्लेली आसा जे थंयचे कुत्र्यान कॉलनीन येवन आमचे एमपीटी थंयसरूच एमपीटीची कॉलनी आसा ते कॉलनीन वचून गँगांगूच भोंवता ते 50-50 20-20 कुत्रे वांगडाच भोंवता आनी ते गँगान येवन ते धाकट्या भुरग्यांचेर अटॅक केल्लेले आसा. ते कुत्रे आतां ते नॉर्मल कुत्रे जे आमी म्हणटा डॉमेस्टीक कुत्रे तसले उरलेले ना. ते नाका जाल्ले खावन ते वेस्ट खावन ते अशे वायल्ड डॉग्स आसता पळय त्या भाशेन जाल्लेले आसा. तेंचे पळोवपाक सुद्दां गेलो त्या कुत्र्यांक जाल्यार ते विचित्र दिसता. नॉर्मल कुत्रे कशे दिसना. कित्याक धाकट्यापणांसून भुरग्यापणांसून फक्त ते खावपाक लागलेले आसा. कितेंय खाता आनी ते सारके खुंकार कुत्रे जावन पडलेले आसा. ही जे एकदम इम्पॉर्टंट गजाल थंयसून एक मनीस जो मोटरसायकलीन गेलो जाल्यार तेजेर अटॅक जाता म्हणल्यार जाता. एकटो सुद्दां थंयसर मोटरसायकल घेवन त्या रस्त्यासून वचना कित्याक डंपान तो ऑलरेडी रस्तो काबार जाल्लो आसा. कोणूच त्या रस्त्यानसून वचना. सो अशी ही परिस्थिती आसा. सो हेज्या लागून हांव मागता की आमचे एनिमल हजबंड्रीच्या मिनिस्टरा कडेन हेजेर कुत्र्यांचेर बेगीनच्या बेगीन एक्शन घेवपाचें तेंचें स्टेरिलायझेशन करपाची गरज आसा आनी हे कुत्र्यांचें कितें तरी सोल्युशन कित्याक अशे एका एरियेन 300-500 कुत्रे आसा म्हणल्यार तुमी विचार करा हो कितलो एक भयानक सीन आसतलो त्या एरियेचो. आनी हे फॅक्ट हांव तुमकां सांगता त्या हावजान. सो हेजेर कितें तरी आमकां सोल्युशन काडचें पडटालें. मागता मिनिस्टरा कडेन हेजेर लक्ष घालचें. त्याच प्रमाणे आयज हांगा सगळ्यांनी हावजान उलयलें आसा काव एक्सिडंट जे जावपाक लागलेले आसा. आमची जी गोरवां आसा ती गोरवांक काव शेल्टर नासल्या कारणान आयज ती हायवेचेर रस्त्याचेर सगळे कडेन बसलेली आसता. आयज आमचो न्यू हायवे जाल्लो आसा सडा टू वर्नापुरी. ते वर्नापुरीच्या त्या हायवेचेर पळयलें जाल्यार सड्या वयली सगळीं गोरवां थंयसर आसता. आमच्या वेर्ना रस्त्याचेर पळयलें जाल्यार एवरी डे जेन्ना आमी थंयसून पणजे येतना एवरी डे आमकां एक गाय खंय तरी रस्त्याचेर मेल्लेली दिसता. एक्सिडंट जाल्लो आसता. हो एक्सिडंट गाय मरता ती मरता बट मनशाच्या जिवाक सुद्दां धोको आसता. आयज मनशाक सुद्दां मनशाच्या लायफाक धोको आसा. हे फक्त ह्यो गायो ज्यो आसा ते रस्त्याचेर भोंवता म्हणून. आयज आमकां गरज आसा कित्याक आमच्या एक हिंदू धर्मान आमी सगळे जाण मानता गायेक आमी पुजता. आमी गायेक एक देव म्हणून मानता आमी आनी आमी म्हणटात गाय म्हणटा ती तेजे भितर 33 कोटीचे देव आसा म्हणून जेन्ना आमी म्हणटा जाल्यार आमकां दिसता गोवोरमेंटान कितें तरी हेज्या लागून एक्शन प्लॅन करून हे गायेक जाका आमी देव म्हणटा ताका खंय तरी प्रोटेक्ट करपाची गरज आसा. आनी तेज्या लागून आमकां थंयसर काव शेल्टर एट सडा स्पेशली इन मुर्मागोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन सड्याचेर काव शेल्टरची गरज आसा. कित्याक आयज लोक गायो पोसना. आयज कशें जाल्लेलें आसा लोकां कडेन ती ताकद उरलेली ना गायो पोसपाक. तो गोठो ना कांय ना. लोकांनी गायो अश्योच सोडलेल्यो आसा आनी आमच्या त्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कांय ना म्हणल्यार 100 ते 150 गायो थंयसर जाल्लेल्यो आसा. त्याच प्रमाणे डिमांड नंबर 66 फिशरीज डिपार्टमेंटाचेर आयज हांव मुद्दाम सांगूंक शकता आमच्या मुर्मागोवा भागांत आमच्या देस्तेरो टू बायणा आमचे सगळे फिशरमॅन आसा जे आपले हिंदू मुस्लीम कॅथलीक हे सगळे फिशींग एक्टिविटीज आसा आनी हे 300-350 फॅमिलीज आसा जे लोक थंयसर आपलो धंदो करता नुस्तेकार. जेन्ना थंयसर फ्लायओवर येयलो 4 लेन हायवेचो फ्लायओवर येयलो जे गेमन इंडियाक दिल्लेले तेंच्यांनी थंयसरली जी ब्रीज बांदपाक लागून थंयसर सकयल पिलर काडले. हेज्या भितर आमचे जे फिशरमॅनाचे जे नेट दवरपाक जाळ दवरपाचो जो जागो आसलेलो शेड आसलेली जे तेंचे मोटर दवरपाचो जागो आसलेलो शेड आसलेली हे सगळे डेमोलिश जाल्लेले आसा. आयज तांकां थंयसर शेड ना. आयज सगळ्यांक इम्पॉर्टंट गरज आसा म्हणटा ते हे फिशरमॅनाक आमकां थंयसर शेड प्रोवायड करूंक जाय. फक्त एटलिस्ट तेंची जाळ आनी मोटर आनी स्पेशली ह्या पावसाच्या दिसांनी ही दवरपाची एकदम इम्पॉर्टंट गरज आसा. त्याच प्रमाणे हांवें हांगा मुद्दाम मांडलेलो आसा. आयज फिशरीज मिनिस्टर आसा सांगपाक सोदता ते एरियेंचे जेन्ना पावसाचे दीस येता जेन्ना होडयो वयर काडटा तांकां होडयो थंयसर दवरपाक मेळना डिंकी. तांकां त्यो डिंकी एक तर खारेवड्या व्हरची पडटा एक तर हॉलान व्हरची पडटा कासावले व्हरचें पडटा अशें दुसऱ्या एरियेन व्हरचें पडटा कित्याक थंयसर तो एरेबियन सी आसल्या कारणान थंयसर तांकां दवरपाक जागो ना. तेज्या लागून थंयसर एक ब्रेक वॉटर जावपाची एकदम गरज आसा.
हांव मागता आमच्या फिशरीज मिनिस्टरा कडेन कितें थंयसर एक ब्रेक वॉटराक तुमी एक प्रपोजल घाला जेजो इश्यू आसा तो आमच्या नुस्तेकारांचो हे 350 फॅमिलीचो हो हे जातलो कंप्लीट जातलो. सो हांव हे डिमांड करता की थंयसर एक ब्रेक वॉटर जावची आनी तांकां फिशरमॅनांक शेड्स जावची म्हणून. शंकरबाब टायम सोंपलो आसा. सर म्हाजे 3 पॉयंट जाल्यार 3च उरला शॉर्ट भितर काबार करता सर. 3 डिमांड उरला. चवथो डिमांड म्हणटा फॅक्टरीज एंड बॉयलर. तुझे एक दोन डिमांड नंबर 59 सर. मुद्दाम हांव मानपाक सोदता फॅक्टरीज एंड बॉयलर्सा भितर आयज पर्यंत आमच्या मुर्मा गोवान 27 केसीस ऑफ एक्सिडंट जाल्लेले आसा हे फॅक्टरीनी. तेज्या भितरली 27 केसींसून फक्त 2 केसी रजिस्टर जाल्लेली आसा. 19 केसीस आसा ती जाल्लेली आसलेली गोवा शिपयार्डान. 5 केसी आसा ती जुवारी एग्रो केमिकलान. दोनी कडेन एक केसीच रजिस्टर केल्ली आसा. आनी एमपीटीचो फिगर अजून पर्यंत मेळना कित्याक सगळ्यांक चड केसीस जाल्या म्हणटा ती एमपीटी. आनी एमपीटीक अशी मस्ती मारलेली आसा स्पिकर सर कित्याक ते आपले इन्फॉर्मेशन अजून पर्यंत दिना. आरटीआयच्या अंडर मागले, तुमचे कडेन मागले, हांगा एक आमदार जावन जो लोकांनी म्हाका हांगा धाडलेलो आसा रिप्रेझेंटेटीव म्हणून जाल्यार सुद्दां आमकां एमपीटीचो इन्फॉर्मेशन मेळना. एमपीडीन कितली केसीस जाल्या एक्सिडेंटाचे हे अजून पर्यंत आमकां खबर ना कित्याक सगळ्यांक चड केसीस इवन डेथ केसीस जाल्लेले आसा एमपीडीन हे आमकां सगळ्यांक खबर आसा. सो मागता फॅक्टरीज एंड बॉयलर्साचेर हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा कित्याक जेन्ना 27 केसींसून फक्त 2 केसीस रजिस्टर जाता आनी बाकीची तश्याचे तश्शी केसी आसा हेंच्या लागून सुद्दां आमकां एक कितें तरी रेव्हेन्यू डिमांड नंबर 33 हो आमकां मुर्मुगांव तालुकान एक इम्पॉर्टंट विशय आसा. कित्याक लागून कित्याक आमचे मुर्मुगांवचे लोक थंयसर पयलींसून रावता आनी तेंची घरां आसा. आयज आमचे सडा जावं जेटी जावं बोगद्यार जावं देस्तेरो जावं बायणा जावं हे सगळे एरियेन जी लोकांची घरां आसा तांकां अजून पर्यंत सनत मेळिल्ली ना. आयज आमच्या ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांनी सनताक लागून एप्लाय करून 2-2 वर्सां 3-3 वर्सां जाल्लेली आसा. थोड्यांची 4 वर्सां जाल्लेली आसा. अजून पर्यंत तांकां सनत मेळिल्ली ना. टोटल 650 केसीस आसा मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जेंच्यांनी सनदाक लागून एप्लाय केल्लेली आसा. अजून पर्यंत सनदाचेर अजून पर्यंत म्हाका दिसता हो प्रोसेस जो आसा तो इतलो लांब प्रोसेस आसा आनी तेज्या लागून म्हाका दिसता तांकां ती सनद मेळपाक खूब डिफिकल्ट जाता. सो हो सनदाचो जो प्रोसेस आसा हो ज्यो पेंडींग केसी आसा त्यो तरी एटलिस्ट डिस्पोज करा आनी बाकीचे जे न्यू येता तांकां कितें तरी बाबा फास्ट ट्रॅकाचेर हे सनदाक लागून आमी कितें तरी सोल्युशन काडचें पडटलें. शंकरबाब सोपयात तुमी. डिमांड नंबर 60 अनएम्प्लॉयमेंटाचेर सोपयात म्हणटा. लास्ट पॉयंट सर लास्ट डिमांड. आमी आतां एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयतना आयज आमी काल हेजेर डिस्कशन केलेले डिमांडा भितर मायनिंगाच्या बद्दल. आयज मायनिंग क्लोजर जाल्या उपरांत आयज खुबशे लोक बेकार जावन पडला स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे मुर्मुगांवचे कित्याक आमकां तो पोर्ट एरिया लागना कारणान चडांत चड आमचे भुरगे थंय एम्प्लॉयड आसलेले मायनिंग जे एरियेंत. कित्याक पोर्टान आयज कसलोच तांकां ते लोकांक सगळे कंपनीन तांकां कामा वचून काडलेले आसा. आयज ते लोक बेकार आसा आनी ज्यो न्यू कंपनी थंय येयलेले आसा कित्याक एमपीटी येदी व्हडली थंय कंपनी आसलेली एमपीटी कसलीच न्यू रिक्रुटमेंट करना. जेंच्यांनी पयलीं रिक्रुटमेंट केल्या तेजेरूच आसा ते एक न्यू रिक्रुटमेंट घेयना. येदी व्हडली एमपीटी आसा आनी एमपीटी आतां कितें करपाक लागलेलो आसा सगळो बिझनस काडून प्रायवेट कंपनीज दिवपाक लागलेलो आसा. तेज्या लागून थंयसर अडानी सारकी कंपनी उबी जाल्लेली आसा, जिंदाल सारकी कंपनी उबी जाला आनी वेदांता. बट ह्यो जेन्ना 3 येद्यो व्हडल्यो कंपनी थंयसर उबी जाल्लेली आसा जाल्यार आमच्या लोकल्सांक थंय एम्प्लॉयमेंट मेळना. हे लोक कितें करतात गोंयकारांक या एम्प्लॉयमेंट दिना. भायरसून झारखंडसून बिहारसून यूपीसून हांगरसून लोटांनी लोट लोकांक हाडटा आनी थंयसर काम करपाक लायता. आनी आमच्या गोंयकार भुरग्यांक थंयसर मुर्मुगांवच्या कॉन्स्टिट्युन्सी सांगता सर येदी व्हडले ते कंपनी आसून 13 भुरगे ते कामाक आसा. फक्त 13 भुरगे सर. टोटल स्ट्रेंथ तेंचो वर्क फोर्स जो तांकां जावो तो 1350 आसा सर. 1350 वर्कर्स ते आसा आनी आमचे मुर्मुगांवचे फक्त 13 भुरगे ते कामाक आसा सर. हो इनजस्टीस सर आमच्या मुर्मुगांवच्या युथांचेर जे लोक बेकार आसा. हांव डिमांड करता की हे एम्प्लॉयमेंट जे आसा ते आमच्या मुर्मुगांवच्या लोकांक मेळचे, आमच्या युथांक मेळचे, आमचे जे लोक बेकार जाला तांकां मेळचे सर. ओके. विजय सरदेसाय. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions moved by me. To demands, today's demands. Speaker sir, settlement and land records. आता सेटलमेंट एंड लँड रिकॉर्ड्सान एक फॉर्म 114 जर घेतलो जाल्यार 45 रुपया पडटा. आज तुमच्या मतदारसंघान बारीक बारीक शेतकार आहात ज्यांचे कडेन जमनी ज्यांच्यो म्हणल्यार धाकटे धाकटे कुडके आहा. सो 45 रुपया जाणें एक
हाजेर मोडप म्हणटा तें ताका म्हारग पडटा. आतां जर तूं सिटीजन सर्वीस सेंटर म्हण तातूंत गेलें जाल्यार होच फॉर्म 50 रुपया पडटा. म्हळ्यार एक फॉर्म 114 एक कडेन 45 रुपया, दुसरे कडेन 50 रुपया. दुसरे कडेन 50 कित्याक? कित्याक GEL थंय सर्वीस चार्जीस आनी GST लायता. सो स्पीकर सर, एकूच फॉर्म 114 ताका 2 रेटी कश्यो हें मंत्र्यान चिंतपाक जाय. स्पीकर सर, पयलीं टोटल स्टेशन्स म्हणून हें सर्वे करपाक गरज आशिल्ली. मंत्र्याची घरकान्न आदली मंत्री तिणें टोटल स्टेशनाक घेवपाक डिसिजन घेतलें. आतां स्पीकर सर, सर्वेयरांची कमी जाल्या. टोटल स्टेशन घेवपाचींच, इट्स अ गूड थिंग. आतां सर्वेयर कमी पडटात. कमी कित्याक पडटा? कित्याक दुसऱ्या डिपार्टमेंटान प्रायवेट फॉरेस्ट सर्वेज हें तें करपाक वतात. हाजे खातीर स्पीकर सर, रिसर्वे जर करतलो जाल्यार लँड सर्वेन घेतलो जाल्यार अपॉयंटमेंट मेळपाकूच खूब टायम लागता. स्पीकर सर, सर्वे डिपार्टमेंटान सगळे रस्ते, नाला, जे मॉडिफायड वॉटर बॉडीज बी म्हणटा त्यो सर्वे प्लॅनाचेर दाखोवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, विलेज पंचायत रस्ते, नाला, वॉटर बॉडी ह्यो दाखोवच्यो म्हणून हांव डिमांड करतां. खूब प्रायवेट प्रॉपर्टीचेर PWD म्हणून नांव लागलां. हेंय आहा, अशेंय जाल्लें आहा. म्हणटकर म्हाका दिसता स्पीकर सर, ह्यो जमनी केन्ना पार्टिशन जाल्योच ना. मंत्र्यान एक एश्युरन्स दिवपाची गरज आहा की ज्यो ह्यो सगळ्यो आमी रस्ते दाखयल्यात लोकल बॉडीन, जे ODPचेर दाखयल्यात, हे सर्वे प्लॅनाचेर तांणी मार्क करतले म्हणून. लिगल स्ट्रक्चर्स जी कंप्लिशन सर्टिफिकेट पडल्या ना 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 विच आर डिमार्केटेड. स्पीकर सर, लिगल स्ट्रक्चर्स जांचे कंप्लिशन सर्टिफिकेट जालां हेंय सर्वे प्लॅनाचेर दिसपाची गरज आहा. ताजेर म्हाका दिसता प्लॅनिंग एक्टिविटी बऱ्यो जाता. आज सकाळची जी केस जाल्या तुजी की सिवरेज लायन पावूंक जाय पूण जागो ना. So when on the survey plan itself, you can come to know how much land is available and what is the structure that has been built. Speaker sir, Alvara report म्हणतो आता भायर आयिल्लो आहा. हांव मागता की आल्वारा रिपोर्टाचेर सगळे फॉर्म 114 जे आहा ते आल्वारा रिपोर्टान जे कितें तुका मेळ्ळां ते दाखोवचें. मुखेलमंत्र्यान म्हणलां की आपूण एनॉनिमस जमनी ज्यो आहा जे कोण भायर गेल्या ना जाल्यार ती जमनी आतां सरकाराच्यो जातल्यो. सरकारान आपली जमीन खंयची? आल्वारा म्हणटा ती सरकाराची जमीन, ती पयलीं राखा. दुसऱ्याच्यो एनॉनिमस जमनीचेर दोळो घालूं नाकात. आज अशें जाल्लें आहा की आल्वारा जमनी विकपाक काडल्या. आनी स्पीकर सर, जो कोण दिल्लीवालो येता, ओदोर बाब रुदोल्फान म्हणलें बोर्ड मारा म्हणून, माय प्रॉपर्टी इज क्रिस्टल क्लियर टायटल म्हणून, आनी इट इज नॉट फॉर सेल म्हणून. हें सांगचें कित्याक पडटा? कित्याक सर्वे रिकॉर्ड तुमचे अपडेट जाल्ले ना. आल्वारा प्रॉपर्टीज आज विकूंक काडिल्ल्यो आहा. सेम केस जाता मोकासो, कुमेरी लँड. सो हांव मागतां की गव्हर्मेंटान आपले ओन जमनी पयलीं राखच्यो आनी त्यो हे आल्वारा रिपोर्टाची रिकमेंडेशनां इम्प्लिमेंट करची. स्पीकर सर, खूब जमनी अश्यो जाल्ल्यो आहा बिकॉज ऑफ शिफ्टींग रिवर्स एंड कोस्ट लायन्स. नव्यो जमनी तयार जाल्या. फॉर एग्जाम्पल मोरजी बिचार एक नेक्स्ट टू द टर्टल नेस्टिंग सायट एक नवी जमीन तयार जाल्या. म्हजे कडेन जाल्यार तें पिक्चर आहा, हांव मंत्र्याक मागीर तें दाखयता. मार्मोगोवा पोर्ट ऑथॉरिटीन रिक्लेमेशन केल्ली जमीन नवी आयल्या. हे नवे जमनीक सर्वे नंबर पडपाची गरज आहा स्पीकर सर. आनी हें करपाक कितें जाय? एक लायडार ड्रोन्स म्हूण आसता. आमचो कलीग ड्रोन्स उलयता, बट इन दीस केस लायडार ड्रोन्स म्हणटा गरजेचे. ते एक 40-50 लाख रुपया पडटा. पूण एक एंटायर तालुका कॅन बी मॅप्ड इन 1 वीक. स्पीकर सर, स्टाफाक तुमच्या स्टाफाक एक आर्क GIS म्हणटा तें GIS बेस्ड सॉफ्टवेरान ट्रेनिंग दिवपाची गरज आहा. नाजाल्यार तुका फ्लडींग, आतां पणजे सदां फ्लडींग जाता, बट हाव विल यू प्रेडिक्ट इट? फॉर दॅट दीस ट्रेनिंग इज रिक्वायर्ड. स्पीकर सर, हांवें एक कट मोशन हाडलां. बजेट हेड ऑफिस ऑफ लँड सर्वे डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, तुमी सप्लिमेंटरी अमावंट मागला 30 लाख रुपया. आतां तें लँड सर्वे डिपार्टमेंट मंत्र्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आहा. हें ऑफिस चलूंक शकना. तें ऑफिस जालां ऑलमोस्ट जालां सकयल देंवना. नवी सर्वे बिल्डिंगेची गरज आहा. लँड सर्वे खातीर एक नवी बिल्डींग जावची. आनी म्हाका दिसता एक नवी प्रिमायसीस जावपा खातीर तुजे 30 लाखान हें कांय जावचें ना. कित्याक ही जी सर्वे बिल्डींग आहा इज नॉट डिसेबल्ड फ्रेंडली. इट हॅज गॉट अ फायर हॅझर्ड. रॅट्स आर रोमिंग ऑल अरावंड. आनी ओल्ड डॉक्युमेंट जे आहात त्या डॅमेज जाल्ले आहा. स्पीकर सर,
एक फूल फ्लॅज बिल्डींग लँड सर्वेची जर बांदली जाल्यार बरें जातलें. तुम्ही तुमची ऑफिसांच हें करपाक रिनोवेट करपाक जे 10 कोटीचे प्रोविजन करता ते हे बिल्डिंगेचेर करा. स्पीकर सर, कलेक्टर नॉट डिमांड नंबर 15. एक मॉक ड्रिल्स म्हणटा तो कॉन्सेप्ट आहा. मॉक ड्रिल्स म्हळ्यार कितें? मॉक ड्रिल करप बेसिकली फॉर प्रिपेरेडनेस ऑफ फायर, फ्लड, इमर्जन्सी कसली. सो स्पीकर सर, तुजी इमर्जन्सी सर्वीस कशी रिएक्ट जातली हें कळपा खातीर ही मॉक ड्रिल करतात. म्हाका दिसता ताजें प्रोविजन फक्त 1 लाख रुपयाचें केलां. 1 लाख रुपयान कांय जायना स्पीकर सर. ही मॉक ड्रिल म्हणटा ती 2दा 1 वर्सान करच्यो अशें म्हणून एक रिक्वायरमेंट आहा. आनी ते वर्किंग डेयाचेर करचें, तातूंत स्टाफूच न्ही पब्लिकाकूय इन्वॉल्व करचें, हें स्पीकर सर गरज आहा. आतां एक तुजे डिमांडान एक तूं म्हणटा कॉन्ट्रिब्युशन टू GSIDC बिल्डींग फ्रॉम 2017-18 टील 21-22 10 कोटी रुपया तुमी एलोकेट केल्या. आतां हें कित्या खातीर? फॉर वॉट इज दीस फॉर? इज इट फॉर द रेव्हेन्यू भवन इन म्हापसा? NPDन प्रपोजल दिला, आमच्या म्हापशेच्या आमदाराक खबर आसतली. इज दीस द सेम प्रोजेक्ट दॅट वॉज टेंडर्ड इन ऑगस्ट 2019? मागीर तेजी डिले कित्याक जाता? स्पीकर सर, आनी एक आहा रेव्हेन्यू भवन म्हणून पर्वरीचें. रोहन खंवटो जेन्ना IT मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना ताणें तें एक हें केल्लें की इन्फोटेक कॉर्पोरेशन बांदतलें म्हणून हें रेव्हेन्यू भवन. आनी ताजे खातीर 18 कोटी रुपया 18-19 टील 21-22 18 कोटी रुपया अलॉट केल्या. ह्या वर्सा आनी 10 कोटी रुपया अलॉट केल्या. पूण म्हाका दिसता तें अशें की रोहन खंवटो जेन्ना भायर काडलो लास्ट टायम 2019 ताजे बरोबर प्रोजेक्टूय केलो. बिकॉज the next minister has given an answer once that construction cannot be decided because there is no land. Speaker sir, wo आज जर project doomed आहा जाल्यार तुमी पयशे थंय कित्याक घालतात? आनी जर करपाचें आहा जाल्यार खंय करतले? हें क्लॅरिटी जाय. ओगीच बजेट म्हणटा तें घालूंक जायना. घालचे पयलीं ताचेर कितें तरी विचार आसपाक जाय आनी आन्सर्स आसपाक जाय. स्पीकर सर, हांवें एक कट मोशन मूव केल्लें स्ट्रेंथनिंग ऑफ द डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी. कित्याक 5 लाख रुपया एलोकेट केल्ले ते 1 लाख रुपया केल्ले आहा. डिझास्टर मॅनेजमेंटाचेर आमी इतले उलयतात आनी रिडक्शन कशें जाता? स्पीकर सर, हाका एक डेडिकेटेड स्टाफ गरज आहा. आनी ही ऑथॉरिटी एक जस्ट लायक कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी ही एक डिझास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन्स एप्रूव्ह करपा खातीर फॅक्टरीज आनी हजार्डस इस्टॅब्लिशमेंटाक गरज आहा. आतां MPD कडेन डिझास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन आहा. कित्या खातीर आहा? नाफ्ता लीक जाता म्हणून. पूण हो प्लॅन फक्त तांच्या एम्प्लॉइजां खातीरूच आहा. पब्लिका खातीर कितें आहा? एक जर एक्सप्लोजन जालें जाल्यार पब्लीक कितें करपाचें? मरपाचें? हो स्पीकर सर, हाजेर ट्रान्सपेरन्सी गरज आहा आनी ताजे खातीर ही डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी म्हणटा ती स्ट्रेंथन करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, एक कट मोशन हांवें घालां डिमॉलिशन स्क्वॉडाक. डिमॉलिशन स्क्वॉडाक 2 लाखूच रुपया एलोकेट केल्या. 2 लाख रुपयान कितें मोडटलो तूं? काय उगीच नांवा खातीर घालता? स्पीकर सर, नॅचरल कॅलॅमिटीज विक्टीम हाका 5 कोटी 22 लाख आशिल्ले ते 24 कोटी केल्या. आतां हें कितें? म्हाका दिसता मंत्र्याक हें कळपाची गरज आहा. मंत्र्यान सांगिल्लें आहा की कोमुंदतीचें बील घालचे पयलीं आपल्याक सांगूंकूच ना म्हणून. सो हे नंबर घालचे पयलीं तरी ताका सांगलां काय कितें हें ताणें मातशें ताजेर विचार करचो. स्पीकर सर, आतां हांव येता डिमांड नंबर 16 कलेक्टरेट सावथ गोवा. आतां आमी उलयलां सगळ्या हाजेर की एक आमी डिमॉलिशन स्क्वॉड, डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी ही सगळी आमी स्ट्रेंथन करची म्हणून मागतात. सावथ गोवा कलेक्टरेट म्हणटा एक व्हडली पालास कशी आहा. कलेक्टर बसता तो चित्ता आसतलो की आपूण सगळ्यांचो बॉस म्हणून. बरें सामकें पॉश ऑफीस, तें चीफ मिनिस्टरा परस बरें आहा. स्पीकर सर, पूण थंय तांचें लिफ्ट चलना. मागीर त्यो कितें म्हळ्यार परिस्थिती अशी आहा की ती बिल्डींग हालूंक लागल्या. बरी बिल्डींग म्हणजे सायडीनूच आहा ती, बट म्हाका दिसता की ही आमची कलेक्टर बिल्डींग बरी जावपाची गरज आहा. कलेक्टरेटाचें एक गेस्ट हावस आहा मोती दोंगराचेर. स्पीकर सर, थंय एक सायडीन रेस्टॉरंट आहा. रेस्ट हावस चलयता, बरें चलता रेस्टॉरंट. PWD चलयता, बरें चलता. पूण आतां ना स्पीकर सर, हांव म्हणटा जर हें कलेक्टर गेस्ट हावस जर तुमचें बरें चलना, प्रायवेट पार्टीक दिया मरे. तुमी इन एनी केस प्रायवेट पार्टीक सगळें दितात, हेंय दिया. जावनी चलुनी तरी. इलेक्शन ऑथॉरिटीज पयर आयिल्ल्यो ते कोण ते आमचे ते स्टेट इलेक्शन ऑथॉरिटी ऑब्जर्वर ते थंय गेले आनी ताणें म्हणलें कोता येना म्हणून ते हॉटेलान मूव जाले. सो तुमची ओन प्रॉपर्टी आहा, इट इज प्रायम रियल इस्टेट, यूज इट वेल. जायना दिया, तुमी सगळें दिवपाकूच काडला नाल्यार पसून. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 33 रेव्हेन्यू
मुणकार केसीन खूब पेंडन्सी आहा. स्पीकर सर, कोमुंदाचेर जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना एक कोमुंदात कन्व्हेन्शन जावपाची गरज आहा. म्हाका दिसता कोमुंदाच वेलकम प्रोग्रेसीव रिफॉर्म्स, पूण मिनिस्ट्रान खंयचोच कायदो हाडूंक जायना दॅट वील डायल्यूट द पावर्स ऑफ द कोमुंदात. स्पीकर सर, मेंटेनन्स एक्सपेन्सीस स्टेट इमर्जन्सी ऑपरेटीव सेंटर म्हणून आहा. हे स्टेट इमर्जन्सी ऑपरेटीव सेंटर म्हणटा काय एक नवें बजेट हिट केलां, पूण स्टेट इमर्जन्सी ऑपरेटीव सेंटर म्हणटा नाच. आनी ताका म्हाका दिसता एक जो कितें तुमी एमावंट केला 10 लाख रुपया, हो कांय न्ही एमावंट. हांव मागता हांगा एक्चुअली आय शूड बी क्रिटिसायजींग यू, 10चे कमी कर म्हणून. हांव म्हणटा चड कर, कित्याक इट इज एन इम्पॉर्टंट थिंग. स्पीकर सर, आज कंट्रोल रूम काल तुवें एकनाथ शिंदेक पळयलो आसतलो, थंय ते हे आयल्या फ्लड आयल्यान तो रावला 100 टीवी फुडें. तें स्टेट इमर्जन्सी ऑपरेशन सेंटर EOC म्हणटा तो म्हळ्यार बेजिकली इमर्जन्सी सिच्युएशनान स्टेट ऑफ आर्ट कम्युनिकेशन इक्विपमेंट आशिल्लें एक फॅसिलिटी, एक कंट्रोल रूम हो आसपाची गरज आहा. आनी ती स्ट्रेंगन करपाक 10 लाख रुपयान तें जायना. स्पीकर सर, म्हाका दिसता वेर्ना बिडना खंय तरी मदीं या पठाराचेर म्हळ्यार नॉट लो लायींग नॉट हे अशा जाग्यार तें लोकेट करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, एक फूल फ्लॅज बिल्डींग जी ही करून स्टेट इमर्जन्सी मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी म्हणटा थंय घालपाची गरज आहा. लोकांक कोणाक खबर ना स्टेट इमर्जन्सी मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी म्हणटा ती कितें ती, वो आसा जाल्यार कितें तें. फक्त फ्लड येतना एक घालतात नाल्यार एक कितें तरी मीम घालतात. दॅट इज नॉट गुड इनफ. स्पीकर सर, ती इमर्जन्सी मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी म्हणटा ती स्टेट डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी म्हणटा ती एक बरी स्ट्रॉंग आसूंक जाय, बरो ऑफिसर आसपाक जाय, हू शूड ब्रीफ द पीपल. असो फ्लड येवपाचो आहा, असो आमी रेड अलर्ट घालतात. सो इट इज नॉट मिनिस्टर्स जॉब, इट इज द ऑफिसर्स जॉब. पूण ते करूंक जाय. स्पीकर सर, ताजे खातीर हांवें कट मोशन मूव केलां तुमचें इन्सिडंट रिस्पॉन्स सिस्टम म्हणून. गेल्या वर्सा 1 लाख रुपया एलोकेट केल्ले, हे खेपे 2 लाख रुपया एलोकेट केले. आतां हो इन्सिडंट रिस्पॉन्स सिस्टम म्हणटा एक इफेक्टीव मेकॅनिझम आनी एडहॉक मेजर तो रिस्पॉन्साक, की जेन्ना जर कितेंय अशें इमर्जन्सी येता तेन्ना एक एडहॉक रिस्पॉन्स. स्पीकर सर, आनी म्हाका दिसता की हो एडहॉक रिस्पॉन्स पुणून स्टेट ऑफ द आर्ट अकाउंटेबिलिटी आसून प्लॅनिंग एनालिसीस करपी रिस्पॉन्स 2 लाख रुपयान जायना. हे खेपे 2 लाख रुपया तुमी प्रोविजन कर. राव स्पीकर सर, हांवेंच कट मोशनां मूव केल्लें आहा. स्पीकर सर, एक सेंडाय फ्रेमवर्क म्हणून आहा. सेंडाय फ्रेमवर्क म्हणटा एक UN एप्रूव्ड फ्रेमवर्क डिझास्टर मॅनेजमेंट रिड्यूस करपाक. आनी डिझास्टर मॅनेजमेंटान एक इन्सिडंट रिस्पॉन्स सिस्टम करपा खातीर हो फ्रेमवर्क, हाजे खातीर प्रोविजन करचें हें हांव मागतां. स्पीकर सर, तुमचे थोडे आमदार आहा लायक बाब रवी नाईक, जो 3रो डिस्ट्रिक्ट सोदता, 3रो डिस्ट्रिक्टा खातीर पसून प्रोविजन तुमी करचें. स्पीकर सर, मनोहर पर्रीकारान एक प्रोटेक्शन ऑफ इंट्रस्ट ऑफ डेपॉझिटर्स इन फायनान्शियल इस्टॅब्लिशमेंट एक्ट 1999 हातून एक अमेंडमेंट हाडिल्लो. अमेंडमेंट कितें की कंपनीज आर ब्रॉट अंडर द एम्बिट ऑफ द लॉ. काल आमचो वेन्झी उलयतालो विजनरीचें तोपी घाली म्हळ्यार कंपनीज दॅट स्टार्ट मल्टी लेवल मार्केटींग गेट रीच क्वीक स्किम्स मस्ट रेजिस्टर विथ द कलेक्टर. हें कंपल्सरी करपाक जाय. हें जर केलें आनी कोणाकूय जर टोपी पडली जाल्यार ते मनशाक जो ओनर आहा कंपनीचो ताजी प्रॉपर्टी एटॅच करूं येता. हें आज IPCत तुका प्रोविजन ना. IPCन पुलीस कंप्लेन करता, 420 म्हणटा, भितर उडयता तो सुट्टा, हातून ताजी प्रॉपर्टी एटॅच जाता. सो मनोहर पर्रीकारान हें हाडिल्लें. ही पॉलिसी म्हाका दिसता रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान पब्लिसायज करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, लेबर एक मिनिट. स्पीकर सर, मंत्र्यान म्हणलें की डेली वेज रेट आपूण वाडयतलो म्हणून, पूण मागीर बॅक ट्रॅक करचें पडलें. म्हणटकर करता जाल्यार बरें आहा. स्पीकर सर, एम्प्लॉई स्टेट इन्शुरन्स स्कीम हाजेर हांवें एक कट मोशन हाडलां. म्हाका कळपाक जाय 29 crores ते 65 crores हे अशें कशें जातात. एक लेबर कोर्टाची बेंच सावथ गोवान जावची आनी लेबर वेलफेअर फंड हो तुमी कसो वापरतले हाजेर एक क्लॅरिटी जावची. स्पीकर सर, हांवें एक एनफोर्समेंट ऑफ बिल्डींग एंड अदर कन्स्ट्रक्शन वर्कर्स म्हणटा तें एक्टाचें ताजे खातीर एक कट मोशन हाडलां. कोविडाच्या टायमार सगळ्यांक खबर आहा की जे वर्करांक पयशे वचपाचे आहा ते BJPचे वर्करांक गेले. सो अशें ना जावपाक हांवें ताचेर कट मोशन हाडलां. आमचे मडगांव म्युन्सिपालिटीचे थंय सदांच सकाळीं लोक उबे आसतात ते डेली वेज आहा तांकां कितें प्रोविजन करता, कितें तांकां सपोर्ट सिस्टम आहा. स्पीकर सर, एक एप्रेंटिसशीप आहा, एप्रेंटिसशीप स्कीम म्हणून लेबरान, ताका फक्त 5 लाखाचें प्रोविजन केल्लें आहा. आनीक मेडिसिनल एंड पब्लीक हेल्थ कॅपिटल आवटले म्हणून ती गेल्या वर्सा आशिल्ली
40 लाख हे वर्सा जाले 0. सो कितें ESI हॉस्पिटलां जाली, नॉर्थ गोवा ESI हॉस्पिटल शिरसय जावपाचें आसलें तें वचून जावंकूच ना आनी ताजे आउटले इज बिकम 0. सो पयसो वता खंय, कित्याक 0 केलो कसो? स्पीकर सर, आतां एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयता. दोनच मिनटां, 5 मिनटां. 5 मिनटां न्ही, 5 मिनटां. स्पीकर सर, पळय कुत्र्यांचो इशू हांवें जेन्ना सकाळीं घेतलो, हें उलोवन आमी वेस्ट करचे. 2 मिनटां सोपया तुमी. कोण वता आतां, खंय वता? 5 मिनटां दी न्ही. स्पीकर सर, पयलींच पळय गोंय तुमकां पळयता, आमी इश्यूज रेज करता ते बाय पार्टिसन तुमचेर फार मारपाक न्ही. पयलींच तुमी सेशन देंवयतात, मागीर उलोवंक दिनात. सगळे गोंय तुमकां पळयता हें तकलेन धरा. स्पीकर सर, मॅन पॉवर एंड एम्प्लॉयमेंट स्कीम म्हणटा ती आज हाका तुमी प्रोविजन केलां 1.35 crores. सॅलरी एक्सपेंडिचर 1.1 crore आहा. ही स्किमीचें कितें जाता हें म्हाका स्पीकर सर जाय. चड करून गेल्या मंत्र्यान एक पोर्टल केल्लो बाय वीच प्रायवेट एम्प्लॉयर्स could directly connect to the youth who have enrolled in employment exchange. सो म्हाका दिसता मंत्र्यान मातशें बायले कडेन चड मेळचें आनी मातशें चड टच दवरूचो. टच दवरल्यार ह्यो सगळ्यो स्किमी बऱ्यो येतल्यो. कित्याक स्पीकर सर, आज अशें जाल्लें आहा की हांव जेन्ना बील मूव करता की 80% इन प्रायवेट सेक्टर कंपल्सरी करचें म्हणून, तें बील तुमी कशेंच घेना. एटलिस्ट तिजें जर हें इनिशिएटीव फॉलो केलो जाल्यार आमच्या गोंयकारांक न्याय मेळटलो, भुरग्यांक न्याय मेळटलो अशें म्हाका दिसता. सो मंत्र्यान बायलेक मातशें चड मेळपाची गरज आहा आनी हें उलोवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, एक कट मोशन मूव केलां हांवें एनफोर्समेंट मशिनरी इन द एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज हाजे खातीर. तुमी आमकां 80% जॉब दिना, पुणून हे 20 लाख रुपया खंय वापरतले हें कळपाक जाय. स्पीकर सर, 86 lakhs 17 to 18 हें केलां, अलॉट केल्या. अमावंट युटिलायज्ड इज 0. स्पीकर सर, म्हाका अशें दिसता की कॅरियर आनी स्टडी हाजे खातीर तुमी कांयच करनात. स्पीकर सर, एक मिनिमम एम्प्लॉयमेंट एश्युरन्स स्कीम म्हण आशिल्ली पर्रीकाराच्या टायमार, तुमी तेन्ना आमदार आशिल्ले. 2012 तांणी केल्ली. बाब पार्सेकार मागीर येतकच तांणी ती स्कीम काडली. अजून मेरेन बजेट हेड आहा. सो बजेट वाचनासतना घालता ते. ती स्कीम बंद जाली, ताका बजेट कसो दवरला तुमी? स्पीकर सर, म्हणून हांव मागतां की हे ऑफिसरांक मातशें अकावंटेबल धरा, नाजाल्यार सगळ्यांनी दुकानां घाल्या, सगळे पसरे उगडे करून बसल्या आनी आपलो अकावंट स्टार्ट केला. तकली घालीत नात. स्पीकर सर, मंत्र्यांक खूब करपाचें आसतलें. स्कील डेव्हलपमेंट मिशनान पसून 17 ते 18 ते आज मेरेन 11.9 crores अलॉट केल्या. अमावंट स्पेंड केला 3.06 crores. So even if you wanted to spend the money earlier, they didn't have the money. But where they are spending the money? To renovate the Chief Minister's office. स्पीकर सर, सायन्स एंड टेक्नॉलॉजीन आज सोसड्या वयलो आमचो वॉल तुटला. आमी म्युन्सिपालिटीन तुका सगळें हातान दिल्लें आहा. प्लस 14 पे आमचे कडेन कितें पयशे आहा ते आमी दिता म्हणून. केन्ना हो सोसडो सेटल जातलो आनी सॉल्व जातलो हाजे खातीर मातसो एक नोडल ऑफिसर घालून कामाक लाग. स्पीकर सर, बट एट द सेम टायम आय वॉन्ट टू थँक यू. आय वॉन्ट टू थँक इवन द चीफ मिनिस्टर. अरे हो काबराल, चीफ मिनिस्टराक सांग ताका थँक्यू म्हणटा म्हणून, की जे पर्रीकारान स्टार्ट केलें हांव मंत्री आसतना रेमेडिएशन तें ताणें चालू दवरलें. म्हणून आय एम थँकिंग हिम फॉर इट एंड आय एम आस्किंग हिम टू, कित्याक नाजाल्यार म्हणटा तो बरें कांय उलयना म्हणून. स्पीकर सर, आतां थोडें बरें उलयता म्हणून टायम थोडो चड दी. आतां एक अशें आहा की गार्बेज मॅनेजमेंट पॉलिसी म्हणून करची म्हणून हांव मागतां. ना हें बरें उलयता, तुमचें बरें उलयता, आतां गायता, तुमचें खातर ना. स्पीकर सर, ही गार्बेज मॅनेजमेंट पॉलिसी इतल्या खातीर मागता हांव, कित्याक सगळी वेस्ट जी आहा ती तांणी एक डेडिकेटेड मिनिस्ट्री केल्ली आहा, ती वेस्ट तांचेच कडेन दियात. आनीक म्हाका दिसता एक मिनिट, हें सगळें स्पेसिफीक. एक रिमोट सेन्सिंग सेंटर म्हणटा तें एक ऑटोनॉमस ऑर्गनायझेशन. एक रिमोट सेन्सिंग, जिओग्राफीक इन्फॉर्मेशन सिस्टम्स, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम्स, ही सगळी एक नोडल एजन्सी जिओ स्पेशल निड्सा खातीर केल्ली आहा. स्पीकर सर, हे सगळ्या खातीर हें काम करतात. एक सेंटर करचें गोंयान हें जावचें आनीक मंत्र्यान हें करचें म्हणून हांव डिमांड करतां. हें जर आशिल्लें जाल्यार फ्लड जावचे पयलीं, 5 मिनटां, फ्लड जावचे पयलीं कळपाचें. स्पीकर सर, एनिमल हजबंड्रीन एकूच मागता, ए काबराल, कुत्रे सगळ्यांक चाबतात. स्पीकर सर, ना तो तुमकां डायरेक्शनान दिता, ताका बसय. स्पीकर सर, एक स्पीकर सर, हांव शेतकरी ओगीच सांगता. स्पीकर सर, एक कोकण कन्याल म्हणून हे आहा,
एग्रीकल्चर डिमांड आसा ना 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 हे एनिमल डिमांड आसा स्पीकर सर Agriculture demand आसा. काय कळपाक बरें तुमी आसतले पळय. एग्रीकल्चर डिमांडाचे उलयान एक गोटरी करपाक हांची स्कीम आहा. अच्छा गोटरी म्हळ्यार कितें बोकड्यो हय हय बोकड्यो पालपाची कोकण कन्याल म्हणून एक वेरायटी आहा हांवें पोसल्या येस हाजेर दिश्टी पडटा दाखयला फोटो कोणाचो दुकराचो कितें रे बाबा स्पीकर सर गोटेरीची स्कीम तुमचे इकॉनॉमिक सर्वेन दाखयला दुकर पळया मरे बजेट प्रेझेंट हें तुमकां दाखयल्यार चुकता हें हांव तर दाखयना कोण तरी तुमी दवरात हें दाखोवपाक येस ओके स्पीकर सर एकूच मिनिट विरेश बोरकार आनी एक मिनिट स्पीकर सर आमचे केजीस मातशे वाडय आमचे मडगांव म्युनिसिपालिटी विरेश बोरकार. कुत्र्या खातीर आमकां केजीस कमी आहा त्यो ताणें करच्यो. स्पीकर सर ताका आन्सर दितना त्रास करपाक रावना इतलें सांगून हेंच ताजे कडेन दिता पूण मातसो 5 मिनटां दी ओके पांच दी पांच ना, विषय मागीर तुज्या आन्सराक रावना. विरेश बोरकार तुम्ही उलोवपाक स्टार्ट करा तुका कितें जाला विरेश बोरकार स्पीकर सर हाका फाल्यां कितलो रावता तो पळोवया या करतलो तो विषय सुरू हो काबरालाचे जय संतोशी तें करूं स्पीकर सर उलोवपाक सुरवात कर स्पीकर सर हें कितें जालें तुमी तरी तांकां सांगचें कशें वागप उलय लेजिस्लेटिव्ह मिनिस्टर डिस्टर्बन्स मिनिस्टर जाला